बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्मा सैकवड तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, रोशन आणि विनिता हांच्या दोनूय कुटुंबाच्या नांवान तांच्या काजाराच्या मिसाक तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार मागतां. रोशन आनी विनिता देवान संवसार रचलो, ताच्या उपरांत आदाम दादल्याक रचलें आनी देवान म्हळें दादल्यान एकल्यान आसचें बरें न्हय, आनी त्या देखून ताका सरी समान जावची स्त्री रचली आनी थंय तावन कुटुंबां जिवीत आरंभ जालें. येदोळ रोशन एक सुरो आनी विनिता एक सुरे जावन आसल्यात आनी आज तावन तुमी कुटुंबां जिविताक मेट काडटा आसतना ह्या आल्तारा मुखार हांगासर आयल्यात एकामेकाक बासते जिणीभर आमी एकामेकाक मोगान लेखतल्या प्रामाणीकपणान आमी जियेतल्या म्हणली बास दिवं हांगासर आयल्यात आनी ह्या मुखांत्र एक बरें क्रिस्ती कुटुंब आरंभ करूंक तुमी देवाची काकळोतो आनी देवाची बेसांव मागोवंक हांगा आयले आसतना आमी तुमकां सर बरें मागता. तशेंच सर्वेस्पर देव आज तुमी काडचें मेळट तें शाश्वत करून दी, तुमकां जाय त्या देणांनी बरोवन दी, बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आनी आमच्या मागण्याचो प्रतिफळ फळ हांकां मेळचे खातीर नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान पेटोवंक आमची पातकां वळखून घेवया आनी आमकां आमी तयार करया. हांव पातकी सर पदवे धा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जाय तितलीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडा अपराध. ह्या पसत बेगीन सदांच संवकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. प्रार्थोया. सर्वेस्परा तुज्या दोतान आमकां कळयल्ल्या देखून जेजो तुजो पोत मनीस जालो म्हूण आमी जाण जाल्या ताच्या कश्टां आनी कुसां वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. मिका प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, पूण तूं बेतलेहेम एफ्राता, जुदाच्या कुळया मदें तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो.
देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांगतलो. उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायला तशें परतून येतले. सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेदना तावन ताची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तोच शांती जातलो. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. दुसरे वाचप सांपवलून हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, ह्या पसतच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूर्त वेळ तयार केली. होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नात. तवळ हांवें म्हळें, पळय, हांव आयलां, पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी. देवा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवली नात. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत
आमी पोवीस जाल्या. देवाचे उतर हे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. थोड्याच दिसांनी मुरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शाराक धांवी गेली. थंय जाकारेच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मुरी असो नामान आयकतच तिच्या कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुजे कुशीचे फळ. म्हज्या सुमियाच्या माथेन म्हज्या बेटेक येवचे हे भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. तवळो मुरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चारांदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देवाचे उतार हे. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगान भावानो आनी भयण्यानो आनी प्रत्येक जावन लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक ह्या वेदी समकर बसून आसच्या रोशन आनी विनीता. आज आमकां हर एकल्याकी दोरतो सांभ्राम. पयले आमी क्रिस्तेन ह्या काळाच्या 4थ्या आयतराच्या देवस्तुतेक आमी सांगत आसा. जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक लक्षिल्यान आमी तयारी करना आसा. आनी आज आमचो संतोष दोरतो करूंक दुसऱ्यान रोशन आनी विनीता लग्न सक्रामेंतांत एक व्हरतात. एक नवें कुटुंबां जिवीत सुरवात करतात आनी ह्या दोड्या संभ्रमांत आमी भागीदार जावन हांगासर आसा. मोगाल भवन आनी भयणीनो, आमी सगळां आनी प्रत्येक जावन आज रोशन आनी विनीता पयल्यान आयच्या वांजलान आमी आयकल्ल्या प्रमाणे देवाची स्तुती गावंक, देवाक अर्घां दिवंक, देवाचो उपकार बावडोवच्या खातीर ह्या वेदी समकर ती दोगांय बसून आसात. मुरयेन म्हळें, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान व्हरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चारांदासीचेर ताणें दयाल दिश्ट घाली. रोशन आनी विनीता तांच्या दोगांयच्या जिवितान ह्या दोनी कुटुंबान देवान जायती आश्चर्यां विस्मेतां केल्यात. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितान केल्यात. तरी करून आज रोशन आनी विनीता संगी आमी पयलें देवान केल्ल्या त्या सकट बरेपणा खातीर हे अर्घां बलिदान आमी भेटोवया. मोगाल भवन आनी भयणीनो, देवाची स्तुती आमी गावया. देवान आमच्या हर एकल्याच्या आमी किरकोळ आमच्या जिवितान केल्ले ते बरेपण आयचे दीस आमी ओळखून घेवया. मोगाचें
एक गडीत वा काणी हांवें वाचलें अशें आसा. एक दीस एक तरणाटें चली एका दर्याच्या तडीर सोलोन आसलें गई आनी त्या रेंवेर सोलोन आसतना त्या दर्यांतली स्टार फिश नक्षत्र मेनू आमी म्हणटा नेकेत्रां मासली ती लारांक तडीर येवन पडोल्ली रास पडोल्ली आनी थंयसर उदक नासतना ती कश्टांनी आसली. आनी हे तरणाटे चली पळयलें एक एक नक्षत्रां मासली विसून दर्याक उडयता खंय ते फाटी उदकाक उडयता. आनी एक माणेस्त पयस बसून ह्या चलयेन करचें तें पळोवन आसोन आसलो खंय आनी मुखार ह्या चलये लागीं येवन म्हणालो खंय तुवें एक एक नक्षत्र मेन विसून दर्याक उडयलें जाल्यार तूं कितें व्यत्यास करूंक शकताय कितें बदलावन करूंक शकताय वॉट डिफरन्सस यू कॅन मेक तूं कितें व्यत्यास करूंक शकताय. चेडवा भुरग्याक मस्त बेजार जालें गे कित्याक ताणें केल्ल्या त्या बऱ्या कामाक प्रोत्साहन मेळोना ताणें उत्तेजन दिवना आनी ताका लागून तें चली मुखार सरलें गे आनी मुखार चलतना ताच्या मोतीक कितेंय झळकालें गे परत बाग घालें गे आनी एक नक्षत्र मीन वा मासली विसली गे आनी दर्याक उडोवन त्या मानेस्ताक म्हणालें गे सक्कड नक्षत्र मीन वा मासली स्टार फिशाच्या जिवितांत हांव बदलावन हाडूंक सकोना जावंक पुरो आय मे नॉट बी एबल टू मेक अ डिफरन्सस इन ऑल दोज फिशेस बट आय कॅन मेक अ डिफरन्स इन वन ऑफ दीस फिश. एका मासलेच्या जिवितांत हांवें बदलावन करी येत म्हणालें की मोगाळ भवन आनी भयणीनो आयच्या दिसा आयची देवस्तुती आमकां हर एकल्यागे आनी प्रत्येक जावन रोशन आनी विनिता तांणी एकामेकाच्या जिवितांत आमी हर एकल्यांनी आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत वी कॅन मेक द डिफरन्सस आमी बदलावन हाडयेत आमी व्यत्यास करयेत. मोगाळ भवन आनी भयणीनो केन्ना आमी मुरये परी जियेता मुरयेचें जिवीत आमचें करून घेता तवळ खंडीत बदलावन साध्य मोगाचें न्हू. हाचे पयले वाचप मिका प्रवादेच्या पुस्तकांतलें आमी आयकलें आनी ह्या वाचपान आमी पळयता बेतलेम एक ल्हान शार सक्कड शारां पैकी कोणायकी कळीत नातलें नांव कळीत नातलें तें शार जावन आसलें पूण देवाचें योजन देवाची बसोवणी पूर्ण जाल्ल्या वरवीं हें शार सगळ्या संवसाराक उजवाड दिवंक पावलें सक्कडांक ह्या शाराची वळख दिवंक शकलें. मोगाळ भवन आनी भयणी एक ल्हान शार आनी ताचे मारिपा सक्कडांक तें समजूंक जाणा जावंक पावलें मोगाचें न्हू. हाचे दुसरें वाचप हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें आमी आयकलें जेजू क्रिस्त ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा मारिपात आमचे सगळे मनशा कुळाचे पातक धुवन नितळ करता आनी हर एक मनशाच्या जिवितांत ही कूड मेक द डिफरन्स ताणें बदलावन हाडली ताणें व्यत्यास केलें मोगाचें न्हू. आनी आदलें कितें आसलें बलिदान सगळें तें नवो अर्थ दिवंक शकलो एक व्यक्ती मोगाचें न्हू एकल्यान बरें केलें. हाच्या वांजेलाचेर आमी नदर घाली जाल्यार मोरी माई एक सादी स्त्री एक चली सादी स्त्री केन्ना देवाचें योजन तिका उगडापें जालें देवाक ती म्हणाली तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं आपले तुजी साकर आनी केन्ना देवाच्या कुशीक तिणें खालती मान घालें न्हय केवल एलिझाबेथीचे भेटकन एलिझाबेथीच्या जिवितांत संतोष दिलो आनी तिच्या गर्भांत आसलेल्या जुवांक मा संतोष दिलो तिच्या मारिपान मुरयेन सगळ्या मनशा कुळाक संतोष दिलो मोगाचें न्हू. सगळ्या मनशा कुळाचें जिवीत तिच्या पुता मारिपात ती बदलूंक शकली. शी कूड मेक द डिफरन्सस इन द लायफ ऑफ ऑल द पीपल. सक्कड मनशाच्या जिवितांत मुरयेमायन म्हणल्या ते यस देवाक जायत म्हणल्या वरवीं तिणें बदलावन हाडूंक शकली मोगाचें न्हू. आज आमकांय हर एकल्याक ह्या क्रिस्तियानाच्या चवथ्या आयतारा मोगाचें न्हू आमी हर एकल्याच्या जिवितांत व्यत्यास करूंक जाता. केन्ना आमी मुरये परी आमचें जिवीत सेवेंत झरयता हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी वावुरता आमी हेरांचें जिवीत नंदन करूंक शकता बरें करूंक शकता. मोगाच्या रोशन आनी विनिता आज तुमकां देवान आपयला मोगाचें न्हू देवान तुमकां एक विशेष आपोवणें दिला आनी ह्या आपोवण्या मारिपात यू शूड मेक द डिफरन्सस इन ईच अदर्स लायफ एकामेकाच्या जिवितांत तुमी बदलावन करूंक देवान तुमकां आपयलां. आतां बदलावन तुमी एकामेकाच्या जिवितांत बदलावन करीत जाल्यार कितें गरजेचें पयलें पाद्रापान वडोलो
स्वागत करतना विगारान एक उतार म्हळें सगळें तयार जालां सगळें रेडी केलां सगळ्यांक जबाबदारी तुमी वांटून दिल्या ती जबाबदारी करतात हो 1 घंटो देवाक दिया म्हळें हो 1 घंटो देवाक दिया म्हळें मोगचेनो हांवें म्हणचे तेंत आयच्या वांजेलांत आतां मुरयेक बोडव्यान कितें म्हळें सर्वेस बरो तुजे सवे आसा आनी मुरयेन तें मानून घेतलें हें सर्वेस्पर म्हजें सवें आसा हें सर्वेस्पराची मांडावळ आनी त्या स्पिरितान बरोवन ती एलिझाबेथीक मावशे भयणी भेट करता सेवा करता तिजें जिवीत सगळ्या संवसाराक ती समर्पण करता मोगाचेनो केन्ना तुमी तुमच्या जिवितांत देवाक वळखून घेतात देव तुमच्या सांगाताय आसा इम्मानुएल आमचो देव आमच्या सांगात आसा तेदून केन्ना तुमी हर एका दिसा हर एका घडये त्या देवाक तुमच्या जिवितांत वळखून घेतात त्या देवाक तुमच्या जिवितांत जागो दितात त्या देवाच्या पांयांतळा मागण्या मारिपात तुमी येतात तुमच्या जिवितांत तो व्यत्यास करता डिफरन्स तो करता पयलें तुमच्या दोगांयच्या जिवितांत आनी तो वळ मात्र तुमी एकामेकाच्या जिवितांत डिफरन्सस हाडूंक शकतात डिफरन्सस करूंक शकतात पयलें ताणें आमच्या जिवितांत करीजे हें साध्य केदळा आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण करता ताका आमी दिता आमी तुजी मुरये भशेन आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हूण आमी म्हणटा तवळ मात्र हें साध्य ताका लागून रोशन आनी विनीता आज तुमी तुमचे जिवीत देवाक समर्पण करीजे म्हजे थंय आमचे थंय देव आसा म्हणलें तें वळखून घेजे आनी त्या देवाच्या योजने प्रकार देवाच्या मांडावळी प्रकार तुमचें मुखलें सगळें काजारी जिवीत कुटुंबा जिवीत तुमी बांदून हाडलें जाल्यार खंडीत तुमचें जिवीत नंदन जाता तें वर्थ जाता ताचो कांयच दुबाव ना म्हणयेत दुसरें जावन आसा लग्न जिविताचो शेवट कितें लग्न जिविताचो उद्देश द पर्पज ऑफ मॅरेज तुम्ही शिबिराक गेले जाल्यार आयकल्ले उडासा जाल्यार कितें एकामेकाचो मोग एकामेकाचें बरेपण पयलें जर तर हें तुमच्या जिवितांत पालता जाल्यार जी येता जाल्यार यू कूड ब्रिंग द डिफरन्सस इन ईच अदर्स लायफ एकामेकाच्या जिवितांत व्यत्यास हाडूंक बदलाव हाडूंक तुमी शकतात तरी करून तुमच्या जिवितांत एकामेकाचो मोग एकामेकाचें बरेपण आमी स्वार्थी न्ही म्हाका बरें जायचें म्हजें जिवीत बरें जायचें न्ही आतां रोशन तुका सगळें तुजें जिवितांत विनिताचें जिवीत बरें जायचें आनी विनिता तुका रोशनाचें जिवीत बरें जायचें त्या देखून तूं जुआंव पावल दुसऱ्या पापा साहेबान 1994 इस्वेंत कुटुंबाक पाठयलेल्या त्या पत्रांत ताणें म्हणलें उतरां लग्नाच्या दिसा एक दादलो आनी स्त्री आपणाकच काणीक जावन एकामेकाक भेटोवन दितात आनी एकामेकाक काणीक जावन स्विकार करतात त्या देखून रोशन तुवें आज तुजें समर्पण विनिता करचें विनिता आज तुजें समर्पण रोशना करचें आनी एकामेकाक तुमी गिफ्ट जावन स्विकार करचें आनी तें करतना एकामेकाचो मोग करूंक एकामेका खातीर जियोंक एकामेका खातीर तुमचें जिवीत जोरोवंक आनी एकामेकाक बरेपण दिवंक तुमी शकतात आनी तवळ खंडीत तुमचें जिवीत वर्तें जाता नंदन जाता तवळ तुमी एकामेकाच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक शकतात एकामेकाचें जिवीत मुरये भाशेन बरें करून सांगतात तर रोशन आनी विनिता हांव तुमकां हांगासर जमलेल्या सगळ्यांच्या नांवान हांव बरें मागता तुमचें मुखलें सगळें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आशेता आनी तुमी दोगांय मुरये भाशेन तुमचें जिवीत जियोंक तसो तुमी तुमकां प्रेरण दिवन दी कृपा दिवन दी म्हणून हांव मागता मोगाल भावन आनी भयणीनो आज आमी तांचे खातीर मागता आसतना आमी हर एकली आमकां तो संदेश आमी एकामेकाच्या जिवितांत बदलावन हाडिचे डिफरन्सस हाडिचे हे आमी करीचे त्या देखून आमचें जिवीत मुरये भाशेन सेवेंत आमी जोरोवया एकामेकाचें बरेपण आमी आशेवया आनी आमचें जिवीत क्रिस्ती जिवीत त्या दिशेन आमी नंदन करया अर्थाभरीत करया आनी तीच कृपा त्या सोमयात हांव ह्या बलिदाना वेळी मागून घेवया आमीन. सत म्हणटा देवा सर परिवेदरा बापा सर परिवेदनाच्या रसनारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे क्लास पता आमच्या सोम्या जो पवित्र कडे सांगलो आमकां मुरये नांव जल्मालो पांच पेरकातरे कस असले ताका उसार जोडलो तो मेळ्ळो केलो तो मेळ्ळो देवलो तिसरे दिसा मेळ्ळो पंदूच वाजलो सरकार सोडलो सर परिवेदनाच्या उजवाड बसला थंय तांचे आनी मुसरी करूंक गेलो
सत्मना पवित्रत्या कॅथोलिक पोळी सभेत भक्तांचो एकता पातकांचे भक्षणे कुडीचे जेवणपण सस्ताचे जिवीत आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस पोरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. रोशन आनी विनीता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप खुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. आमी हांगा आयल्या. वय हांव हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव रोशन तुका विनिता म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुका तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विनिता तुका रोशन म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. विनिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.
मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्पोर देव आमचो मोगाचो बाप जावन आसा ताच्या थंय आमची प्रार्थना आमी आतां उबारया. मोगळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जिसून दिल्लो श्रेष्ठ उपादेश पाळण तांचे तबेन आसल्या देव परचेक ते प्रेरण जावंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी लग्नाच्या आनी कुटुंबाच्या मोलाक गौरव दिवन बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक योजना रुपीत करूंक तांकां उजवाड दी म्हूण मागता हांव. आज लग्न सभे स्वीकार केल्ल्या रोशनाक आनी विनिताक सुखान तशेंच दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन संतोष बरी दवर म्हूण मागता हांव. ह्या लग्नाच्या संबंदा वरवीं लागीं आयिल्लीं दोन कुटुंबां एकामेकाच्या मोगान आनी विश्वासपणांत वाडून दीत म्हूण मागता हांव. ह्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांक ससां विशीं लाभय आनी तांचे आदर्श कुटुंबाच्यांनी मोगान जियोवंक आदार जावं म्हूण मागता हांव. लग्न जाल्ल्या आनी जावंकेच्या जोड्यांनी बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक तांची मोत तूं उजवाडाय म्हूण मागता हांव. आमची वैयक्तीक प्रार्थना सर्वेस्परात आमी उसारया. सर्गीच्या बापा, आमची प्रार्थना आमी तुजे थंय उबारल्यान ती मानवून घे. जें कितें आमी बाबार्थान तुजे लागीं मागलां तुज्या उदारपणान आमकां पाटय म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
मोगाच्या भाव भयणीनो हांवें तुमी भेटोवचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या पवित्र आत्म्यान भगवंत ओंकार मोरयेची कोस सफळ केली. तुजे वेदेचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमचे काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरत्या मोगान ओंकार मायेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतास ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावल्ली. ताका मेळूंक आमी सगळीं गितां गावून वाकाणची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरदळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. हे म्हजी कूड तुमचे पसर समर्पणची. तेच परे जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. हे म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्या आनी ससने कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावरता सोगट परगटोया. तुझे
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता आनी वजवेता असो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी राखण सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण नम्रदयेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवी सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, पिटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूळट कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगाती तिचो पोती भाग्यमोन जुजय भाग्यमोन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगातात त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितां तशी आमची पाखां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. लग्नाभ्यासांत भितर सरून विदेश आयलेल्या ह्या न्हवऱ्या व्हंकलेक सदांच एकवटली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशांक तुज्या सारक्या स्वर आसतना तुवें दादलो आनी स्त्री करून तांकां रचली. दादल्यान आनी स्त्रियेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पंथाक पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परचे कडेन केल्ल्या खरसो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर रोशन आनी विनिता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची दिनी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूं सुतांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवंक आपण बांदून हाडटा तें कुटाम मेहनतन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावं ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे विनिताक तुज्या शुभाम आशिर्वादांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या शगुनांनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुता रोशनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन
तुज्या पवित्र जेवणात वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकपणांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या ज्या धर्मजकामुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पटकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळिल्ली सुभागी. सुम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
राखणेच्या पागोळा देव कुंवरा प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुझ्या जेवणात वांटो घेवन तुझ्या सुखांत ससनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हण आमी बरवशान भरल्या. आमच्या सडवंदराच्या जल्माची परब जितले लागीं लागीं पावता तितले व्हड व्हड जावं आमचे भक्त. हे आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नावे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सर परवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावं आनी निर्मेव. देवाचो एकलो स्पोत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकळूत करूं आनी तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रती मोगान सदांच बरो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. एक घडी पर बसया. मोगाच्या रोशन आनी विनिता सर्वेस्परा देवान तुमकां दोन कुशींतल्यान येवन इगर्जेच्या एका दरवंडांतल्यान भितर सरून आतां एकच जावन भायर वचूंक फावो केला. देवाक तुमची सांगता मेळोवन आमी अर्गां दिता. तुमचें लग्ना जिवीत संतोषू समाधान तृप्तेचें जावं दी म्हूण मागता. इतलीच विनंती करची. केन्नाय एक अवकाश मेळटना लग्नाच्या मिसाक रेस्पेराच्या मिसाक म्हयन्यांत एक पुटी मणी हजर जाया. आनी आयिल्लीं खंय खंय कोणशान बसनाका दोगांय सांगातात ते बसा. तांणी आंगवण्यो करतना तुमच्योय आंगवण्यो नव्यो जातात. कांय देवाचें उतर वाचतना कांय तरी तुमच्याय जिविताक प्रेरण मेळटा. इतलें मात तुमचे लागीं विनंती करची. बाकीचें देव सांबाळटा राखता. हांगासर आयिल्ल्या सर्व याजकांक धर्मीक भाव भयणींक तुमच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. कोयराच्या सांद्यांक फोटोग्राफर्स तुमकांय देव बरें करूं. आतां निमाणें गीत गायता आसतना एक तस्वीर सुरवेर याजकां सांगता. दुसरी तस्वीर सर्व धर्म भयणी सांगता. तुमी मुखार येवचें तस्वीर काडची. ताचे उपरांत तुमी आनी कोण तुमकां साक्षी रावले तांणी सीदा वचून डॉक्युमेंटार सायन करची. ताचे उपरांत फाटीं येवन फकत 2 तस्विऱ्यो मात्र इगर्जेच्या भितर एक एक तुमच्या कुटुंबाच्या लागशिल्ल्या सैऱ्यांत काडच्यो. बाकीच्यो फोटो भायर काण सुदारसूंचे. उबे रावया आनी निमाणें गीत गावया.
सुखांत दुखांत पिडेत भलायकेन रावता विश्वासी सुम्या आमी राताम सोबात शेवट पर्यंत लालीर म्हाका भुरगीं तुजी विश्वास कोणाला वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाडो करपेस मोगान वाडो करपेस जियोन समर्पण सुसऱ्या दर्यांत जिणे तारवांत रस्त्यान वराचे वादळ येताना मोगान सोवाय लग्ना जिवितांत तुजे समी सोम्या केदीन सोमसोना विश्वास पोरान वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाडो करपेस मोगान वाडो करपेस जियोन समर्पण धैर्यान मोगान पुता सवे दुलो पांवार मोरे आशीर्वाद तू आमकां तुझे गुरुवे देवा आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुखांत दुखांत पिडेत भलायकेन रावता विश्वासी सोम्या आमी राखाम सोबात शेवट पर्यंत लालीर मागता भुरगीं तुजी विश्वास वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्या सदांच निवास कर मोगान आमकां वाडो कुरपेची समय देवान संसरा दर्यांत जिणे तारवांत कश्टान वारांचे वादळ येताना मोगा सोवायन लग्ना जिवितांत तुजे संगीन सोम्या केदींच समसोना विश्वास वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोऱ्या ये मदहोशिया ये तन्हाइया तसव्वुर में है किसकी परछाइया ये भीगा समा उमंगे जवा मुझे इश्क ले जा रहा है कहाँ क्यों गुम है हर दिशा क्यों होता है नशा
क्यों आता है मजा न तुम जानो ना न तुम जानो ना हम न तुम जानो ना हम. Testing check. Testing check. Check, mic check. Sound check. This is the last commercial back, but now I go. This one for them hood girls, them good girls, they distribution. Styling, styling, live it up in the city. Got chunks on when the sing along, I kiss myself so pretty. Too hot, hot damn. Call the police and the fireman. Too hot, hot damn. Make a dragon want no retirement. Too hot, hot damn. Say my name and who I am. Too hot, hot damn. And my band about that money. Back it down. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it a yeah. 'Cause Uptown Funk gon' give it a yeah. 'Cause Uptown Funk gon' give it a yeah. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Check, check. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh, stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, sign check. Julio, get touch. To Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show up. Smooth and fresh, just give it. I said I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman. Too hot, hot damn. Make a dragon want no retirement. Too hot, hot damn. Say my name, you know who I am. Too hot, hot damn. And my band about that money. Break it down. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it a yeah. 'Cause Uptown Funk gon' give it a yeah. Uptown Funk gon' give it a yeah. Saturday night we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on. Don't believe it, just watch. Don't believe me, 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 just watch. Hey, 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 oh. Mic check. Check, mic check. Mic check.
check. Sereno कार्य सुरू करसो वेळ सडीत लंबाई करी नसताना रोशन आणि विनीताच्या लग्न संभ्रमाच्या कार्याके आम्ही सगळ्यांग सर जमल्या देखून आम्ही कार्य सुरू करता चेक टेस्ट टेस्ट बसवली सगळा बारी टेन्शनार बसले बरे दिसता तुम्ही पण तोंडार एक सोबीत हसो दिया आपल्या नांगी आणखी हसा ना तुम्ही काला गुत्त ना मगा कार्य सुरू करूया की मग थम्स अप दितात की कमॉन एवरीवन गिव मी थम्स अप येस थोड्यांची ब्लाउज टाईट झाली आहे म्हणून आत वैरो सानांते व्हेरी गुड मग शनो मजे खातीर नाही रोशन आणि विनीता या जोड्या पासोत तोंडार एक सोबीत हसो दिवन कार्य सुरू करशा कमी आयती जाऊया जमलेल्या समीस तांके देवरो दीस मागता देवान सक्कड ही पृथ्वी रचली सक्कड देवाक बरें दिसले अकरेक देवान मनशाक रचलो आणि मुळे वाडा सडा संसार बरा रोशन आणि विनीता या जोड्यान या उतराक पाळो दिला दोन काळजा मात्र नाही दोन कुटुंबा एक जाल्या देखून पहिल्यान पहिले लोबो आणि रेगो कुटुंबादरांक या सोबीत वेदीक आपोवचो वेळ पहिल्या पंक्तेर रोशनाच्या पप्पा मम्मीक रावयला
कितली बरी रावल्यांत म्हळ्यार एकामेकाचो हात चिड्डात आमी जर घट्ट धरलात आनी ह्या वेदेक ती हांगासर येतात आनी तांच्या फाटल्यान कोण आसात विनीताची आवय बापाय तोंडार सुबीत हांसो दिवन सकड फॅमिली ह्या वेदेक येवच्या वखदा घट्ट दोन ताळयो दिवया. लेट्स वेलकम लोबो and Rego family members. Come on. She's crazy like a fool. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? She's crazy like a fool. She's crazy like a fool. What about Gloria ci Daddy Mamma Yagea. Gloria ci. Daddy Cool? Hopefully ci Yagea. Daddy Cool. Daddy Cool. Daddy Cool. She's crazy like a fool. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Hopefully ci Yagea. Hopefully ci Yakushigea. Hopefully ci Yakushi. What about Daddy Cool? Daddy Cool. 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 Thank you, Bosmitratin, Lobo आणि रेगो कुटुंबादारांगसर सोलो नायलान सैरानो तुम्ही दिल्ल्यो ताळयो इल्लेशे उणी जाल्यात काही म्हाका हुकलेच्या डॅडी मम्मीच्या तोंडार असो इल्लेशे उण्या दिसतात. बरें सैरानो या दोन्ही कुटुंबादारांक मानान आणि मोगान या सोबायाच्या वेदीक मोगाचो स्वागत आमी करता. कुटुंबादार आयल्यान आणि अपुरबायन आतां कोण येतात? आतां कोण येतात म्हळ्यार आमच्या रोशन आनी विनीताक सांगात दिवची देडो आनी देडी पेज बॉय आनी फ्लावर गर्ल्स आयती जाल्यान तांकां सांगिल्लें हांवें ಒಟ್ಟು गात धरून रावा रे म्हणून ती कोरोना आल्ले बरी पयस रावल्यांत सामाजिक अंतर दवरल्यांत आनी पण इल्लेशे लागीं येतले म्हण आमी बरोवस्तांव. Ladies and gentlemen, let's welcome dashing best man, beautiful bridesmaid with a cute little page boy and flower girl. Come on. Listen to the music, sing on. Just move those hands. Go ahead, get crazy. Anyone can do it. Sing on. Show the world you got the fire. Feel the rhythm getting louder. Show the world what you can do. Prove to them you got it. I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Hey, hey. I'm better when I'm dancing. Hey, hey. We can do this together. Makes you feel better when you're dancing. Hey, hey. Thank you, Bosmitratin, amso page boys आणि आमची flower girls हांगासर उबी जाल्यात. पण तांकां गट्ट ताळयो दिया सैरानो. Come on everyone. हांव तांचे मोठवी वळख करता कित्याक म्हळ्यार ती कितलो वेळ हांगासर बसतात म्हूण म्हाकाय गोत्तू ना. देखून तांचे मोठवी वळख पेज बॉय नंबर 1 रिशॉन फर्नांडीस सोमागी पता तुंतुगी काले बोर्डान नायलाय अंकल रोशन हांगा तांदाव काल रे Here comes your bride. Okay. Very good. आणि तो 7th and the St. Dominic School आणि आमचो आनी एकलो पेज बॉय आसा एंजलो डिसोजा करेक्ट की सोमांगी पळयतना बेन दिसल्यार म्हाका तुवें मारता की म्हणजे सोमा नांगी म्हणून ओके आमचो एंजलो बारी बरें दिसता पळय ताचें काळीज भायर आयलां आज हुशारचें सोबी दिसता जाल्यार ताका गट्ट ताळयो दिया पळय. कम ऑन एवरीवन. एंड आमचो एंजलो 4th शिकता. Flower girl number 1 is Shaina Fernandez. You're the one? Very good, Shaina. And te amche Aloysius Gonzaga School and 6th shikta. And Rebecca Ashel George. You're the one? Yes, sir. I'm here. Very good. Takai get to don talyo devya. Te first standard and shikta. Very good. Okay. Tumi tumsha mummy daddy lagi वशीत. जायत की पता मागीर आपयता हांव तुमकां वचून बसा तुमी. Yeah, please.
बरें मग देडी देडो कुटुंबादारांक सरेन पावल्यात आनी एक जोडे आयते जाला सुखांतनी दुखांत पिडेंतनी भलायकेन संगता रावतेल्या म्हणले बस आपणावन ह्या सभेच्या वेदीक येवच्याक. Dear ladies and gentlemen, it's time to welcome the brand new couple of the day awaiting to make their ways to this lovely stage. आम्ही समेस्ता कितें करया एक घडी बरो आमच्या पायांनी उबे रावया. थोडी सोदतात पाय आसात गी नांत गे म्हणून उबे रावा. Come on everyone, lovely. आणि आमचो रोशन आनी विनीता सोबायेचे जोडे ह्या वेदीक येवच्याक आयते जाल्या वखता तांकां स्वागत करशाक आमी आयती जावया. आमी समेस्तांच्या ताळयांच्या आवाजान वर्ल्डच्या रिदम मेट्सांच्या संगीताच्या नादान विनीता रोशन आमचे मोदल्यान. Talio, clap, clap, clap. दोन्ही हात वयर केले हाय करा पण come on everyone both the hands. हात वयर वयर come on. Say yeah, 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 yeah. I'm gonna go, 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 go. If you're ready, if you're ready. Thank you. देवरे गुरु बसनाकात या बापा टिंगुलीन तू साई भाई. Okay. रोशन आणि विनीता बापूर बॅचे जोडे किरा सळरीन सोपता हांगसर आमकां दिसता तांचे सोबाय आमी साकोंक हांगसर जुंबल्ली आसा. म्हाका एक सांगा हांगा रोशनाच्या सायडीची कोण पुरा आसात हात वयर करा. अर्दी न्ही सगळी. व्हेरी गुड. ओके. आमचो रोशन कसो दिसता म्हणी सारता तुमचो दम दाखयजे तुमी ओमजोर घरांचो जाय तेगे जोरान एक बडी बॉ मारूंक आसा आनी उपरांत हांव निड्डेल कोरडेल येता तांचो दम पयलें तान डबल येता पळया आमचो दम घेतलो आनी पयलें पळया ओमजोर घरानो तुमचो नवरो बाब सोबीत दिसता जाल्यार ताचे खातीर रेडी जोरान बोबाट मारा 3, 2, 1 मेक सम नॉयज. सुपर्ब. विनीताची मम्मी फाटींगून पळयता उल्लार आता निकल म्हणून. ओके. आनी आतां आमचे विनीता इसार जेसो म्हणना ते सोबीत दिसता अपूर्ब्यान सोंपता. तुमकांय ती सोबाय दिसता जाल्यार कोरडेल घरानो जोरान एक बडी बोबाट मारा 3, 2, 1 कम ऑन. व्हेरी गुड. देव बरें करूं. आमी पेट्ट करचे नाका. आस्तान रोशन आनी विनीता दोगांय बगार एक जाल्यान देखून आमची कुटुंबादारां एक. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी बसचें आनी तुमची बसकां तुमी स्विकार करचें. जायते पाद्र्याव दिसतात हांगासर तुमकां सगळ्यांकी आमी मान पाठयता स्वागत म्हणटा आनी ह्या कार्याक सर्व धार्मीक याजकांक आनी धर्म भयणींक मोगासो मानासो गौरव असो स्वागत. पण सगळ पाद्र्या बागनी सिस्टरांक घट्ट ताळयो दिया आपल्या. थँक्यू. देव बरें करूं. सेरेनो रोशन आनी विनीताक बरें मागूंक आमी सगळ हांगासर जमल्लीं आसा आनी संभ्रमाच्या वर्तांत हो संतोष आयच्या दिसा दोडतो जाला. मॉनिटर केळू दिला. टेस्ट चेक टेस्ट. दोन काळजां मात्र न्ही दोन कुटुंबां हांगासर एक जाल्यान. पयल्यान पयलें अपूर्बायेच्या कुटुंबादारांक हांव तुमच्या मुखार सदर करतां. पयलो गौरव न्हवऱ्या केल्या कुटुंबांतल्या मालगड्यांक आमच्या मुखार आसात रोशन लोबोची मोगाची आवय आनी बापय बोमानेस्त थॉमस लोबो आनी बेनेडिक्टा रोसारियो इट उबे रावतात गी अंकल आनी आंटी. सादें सोबीत बळें आनी कलतें जोडें ओमजोरच्या वर्तांत जिवनचें. रोशन आनी ताच्या भाऊ भयण्यांक हुस्क्या वयलो मोग दिला. त्याग सॅक्रिफीस कितें म्हूण समजयला आनी पोटा बुक कितें म्हूण जाणा आसून ह्या पुताक ह्या आवय बापायन जायतो मोग दिवन वाडयला. पळय आमच्या डॅडी नंबर 1 आनी मदर इंडियाक इटी घट्ट दोन ताळयो दिया पळय. कम ऑन एवरीवन. देव बरें करूं. पळय हाताक हात धरा पळय तुमी उडल धरले बरीत. अंकल बी येता आतां ना न्ही. ओके. दोगांय मुखार या. रोशनाच्या सायडीक रावा. ताका इल्लें बेन दिसता की तुमी इल्लें सायडीक रावल्यार ताचें बेन पयस जाता. ओके. मगेशनो आमचो मोगासो थॉमस दट्टू
कृषी प्रधान कुटुंबाचो वडील कृषेंत ताणें व्याप्त अपणावन आज ह्या पावंडाक ह्या कुटुंबांतल्या वर्तांतल्या अभिमानाच्या संकेताक तो पावला जाल्यार कृषी जिवाळ कुटुंब ताचें बेनेडिक्टा बायेन जिने वर्तांत आपल्या पतीक आनी भुरग्यांक लिसांव सांबाळून मोगान बेसांव दिवन आपले मिसांव संपोवन संभ्रमीक रितीन आज हांगासर ती उबी आसा. हांव हांगासर मुखार पळयता विनीताची मोगाची आवय बापूय वळख नतली कोणी नांत ह्या जोडयाची सगळ्या निड्डेल कोर्डेलान भोव फामाद अपूर्बायेचें कुटुंब मानेसो वेल्फ्रेड लॅन्सी रेगो आनी मानेस्तीन अनिता रेगो इटिंग गट्ट दोन ताळयो तांकां दिवया आनी हांगासर तुमी मुखार उमशें. विनीताची पप्पा मम्मी हांगासर आसात. मानेस वेल्फ्रेड लॅन्सी रेगो अनिता बायेचो घरकार निड्डेलचो सावकार रेगो कॅटरिंगाचो सरदार आनी सगळ्यांक बरें केल्लो बरो सामारियागार आनी मगाचो एक सोबीत कुटुंब ताणें बांदून हाडला. पळया मगाच्या पप्पाक विनीताच्या आनी मम्मीक आनी गट्ट दोन ताळयो आमी दिवया आनी सर्व बरें तांकां आमी मागया. वळोवक हांव कांयच चड करूंक वचना पूण तांच्या भाऊ भयण्यांक एटी हांगासर पळयता. रेशमा लोबो आमच्या रोशनाचें जवळ्यां पैकी एकले ट्विन सिस्टर आनी रिशल लोबो तुवें फुडें येवचें. लेस्टन विवियन रेगो तुवें फुडें येवचें आनी थंयसर आमचें एक मटवी वळोवक ह्या कुटुंबादारांची कुटुंबाची तुमकां सोबीत दिसता जाल्यार एटी गट्ट दोन ताळयो दिया आपल्याक. कम ऑन एवरीवन. थँक्यू. फॅमिलीशी तुमी हांगासर आमचें. हांव आमच्या रोशन आनी विनीताक निड्डेल आपोवन व्हरता आतां जाय ती निड्डेल म्हळ्यार थंय. ओके आतां रोशन आनी विनीता हाताक हात धरा पळया. व्हेरी गूड. पप्पा मम्मी इल्ले मुखार इल्ले मुखार. पप्पा मम्मी लागी पप्पा लागी रावा. आं बरें ओट्टूक रावा तें आं तशें शाबास. व्हेरी गूड. आं रोशन आनी विनीता तुमी सीदा हांगा येवचें. ह्या एका स्टँडार रावोंक आसा. तुमचे खातीरच म्हणून एक सोबीत स्टँड केला. आं आतां ताका आपोवन वरिचें तुवें. व्हेरी गूड. येस लवली. बरें दिसतात ती. सोबीत दिसतात की तुशिल्ले कांय वाड्या जमत गायल्यात की तुमी उलयचे सैऱ्यानो म्हजे खातीर न्ही पळय कितलो बरो आमचो न्हवरो रोशन हांसो दिवन उबो रावला आनी ताका बारी खुशी आसा. आज एक मंथनाच्या कुटुंबांतलें चेडवा लागीं लग्न हांव जाला म्हणून तो संतोसता. तोंडार हांसो दिवन आमच्या रोशनाक विनीताक आमी बरें मागसो वेळ. रोशन तुका 2 कामां आसात. पयलें काम आले सायडीक एक सुरी आसा. होल्ड द नायफ. सेकंड काम ग्रॅब द वायफ. गट्ट धर रे व्हंकलेक. आं गट्ट धरलें ताणें पळय करेक्ट कोत्ता ताका. ओके आमी सगळ्या आमच्या रोशन आनी विनीताक बरें मागया. 5 4 3 2 1 म्हणया आनी तांकां सर्व बरें मागसो वेळ. म्हजे सांगात तुमी म्हणशे. लेट्स ऑल बिगिन अ वंडरफुल काउंटडाउन. स्टार्ट. 5 and go. Come on. Celebrate good time. Come on. Celebrate good time. Come on. There's a party going on right here. A celebration to last around here. So bring a good time. And your laughter too. We're gonna celebrate the party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We're gonna celebrate and have a good time. This time we come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world. Come on. Ooh, celebrate good times. Come on. Celebrate good times. Come on. थँक यू. पळया पप्पा आनी मम्मी इल्लेशें सायडीक घ्या. पळया 3 दिसांनी घेन तांकां. पाप ताचें काड पाड करनाका तो. काल सेटिंग करूंक 2 घंटे लागले ताका. ओके येस बरें देव बरें करूं. बसवीत रथीन आमच्या रोशन आनी विनीतान गुडसानाची केक साकल्या.
डॅडी मम्मी भाऊ बहिणी पाठी बसा तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करा सैरनो हांगासर केक आनी वायन स्वीकार करच्या पयले शॅम्पेनाची बोतल अपूर्वान उक्तें करचो वेळ हांव मुखार आपयता ह्या संभ्रमी कार्यांत तेगा जाणांक आमी हांगासर हो मान फावो केला आनी तेगा जाणां पैकी एकलो आमचो विनीताचो मोगाचो भाव लेस्टन विवियन रेगो मुखार ये पळया लेस्टन हांगासर तुमी येवचें आनी दुसरे दोग जाण आसात आमच्या विनीताचे मोगाचे कजिन्स जॉन्सी एंड रॉन्सी वेग्गी मुखार या देखन खंय आसात हांगासर आसात व्हेरी नायस लेस्टन तूं मुद्दे राव लेस्टनाक लेट्टू म्हणटात गे म्हणणे वय आनी तांकां दोगांक जॉन्सी आनी रॉन्सी व्हेरी गूड एकलो दाव्याक आनी एकलो उजव्याक आनी लेट्टू मोदें जायत गे बरें तुमचे खातीर शॅम्पेनाची बोतल आसा एक एकल्यांक एक एक बोतल जायत गे पळया कोण बोतलूक तें करच्यान हुशार म्हण पळोवंक आमकां सत वो म्हणटा गुतूत ना गे दोळांनी खंयची बोतलूक तें करूं ना म्हणटा ओके कितेंय जावं बरें सैरानो तुमी ताळयो दिवंक गायती सोबियान डियर लेडीज एंड जेंटलमॅन इट्स टाइम टू पॉप आउट द बॉटल ऑफ शॅम्पेन on the wedding celebration of Roshan and Venita. 3, 2, 1, clap. Girls, I'm begging. Ille mode ishine ya tei mulya ishine yarille. I'm begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you to put your loving hand out, darling. Right now, when I was scared, I played it hard and fast 'cause I had everything. I walked away, but you want me then. But easy come and easy go, I knew that. So anytime I play, you let me go. Yeah, anytime I feel, you let me know. Anytime I see, you let me know. But I plan on see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't want to lose you. Yeah, yeah, ra-ta-ta-ta. I'm begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you to put your loving hand out, darling. Right now, when I was a kid, I played it hard and fast 'cause I had everything. Walked away, but you want me then. An easy come and easy go, I knew that. So anytime I bleed, you let me know. Yeah, anytime I feel, you let me know. Anytime I see, you let me know. But I'm planning, let me go. I'm on my knees and I'm begging, 'cause I don't want to lose you. Yeah, yeah, ra-ta-ta-ta. I'm begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you to put your loving hand out, darling. Thank you Busmitratin amja Leston Johnson Ronsi Napurban Champagne Botlo Tenkela Platangi get to Don Talio the Amagoshon Seran everyone. Roshan and Venita to me bushit, Dedo dedi to me bushit. I'm Chitona good san Korea. Balaike so wino so glass hatingevia. As Kona Shenkarbar Pond Mono Isarunkusuna. Stage Thunderle Mata Misser. Mata Thunderle Chara Misser. Chara Thunderle Watle Misser. Watle Thunderle Counter Misser and Counter on Thunderle Jonah Misser. Photo Thunderle Entrance Amikar. Suckered Rego Events and Caterers. Panatangi to get to don. Talio the Amagashan everyone. Amshamukar at the Musamistan cake and wine, one jug. Rego Caterers Amshamukar.
सैरनो मुसबीत्रतीच्या जोडयाकी आयच्या दिसा उल्हास पटोवन बरें मागसो वेळ आमकां सगळ्यांकी गोडसाणेची केक मेळ्ळ्या आनी थोड्याच घडयांनी भलायकेचो वायनचो ग्लासी मेळटलो सडीत लांबाय रुंदाय करिनासतना आमच्या रोशन आनी विनीताक बरें मागसो वेळ आनी बरें मागशाक आमच्या मदेगांत एकलो नवार्देक शिक्षक आसा मुखेल मेस्त्री आसा आनी त्या मुखेल मेस्त्री शिक्षकाची मोठवी परिचय तुमकां करून दिवशाक व्हड अभिमान हांव पावतां फाटल्या 32 वर्सां एक शिक्षक जावन वावर करनासो 29 वर्सांचें काजरी जिवीत संपोवन तेगा जाणां भुरग्यां सांगाता सोबीत कुटुंबा जिवीत बांदून हाडलो आनी ताची पत्नी एक HM जावन एका इस्कॉलांत वावर करता आनी हो मानेस्त फाटल्या 20 वर्सां सेंट थॉमस स्कूल बंडंतिला हांगासर HM जावन वावरता फिरगजेंत उपाध्यक्ष जावन आपलो वावर ताणें दिल्लो आसा आनी एक कार्याळ व्यक्ती सबार संघ संस्थांनी तो वावरता आनी भलायकी मेस्त्रीस म्हणून नावाडलेलो व्यक्ती मगशनो म्हज्या आनी तुमच्या ताळयांच्या आवाजान रोशन आनी विनीताक भलायकी मागशाक आमचे मुखार मोगान आमी स्वागत करया भोवमानेस्त मेल्विन ब्रॅक्स आमचे मुखार वेदीचेर सोबत्या रोशन आनी विनीता तशेंच हांगासर जमल्या सर तुमी मोगाचे न्हू पयल्यान पयलें बारी सोबीत दिसतात रोशन आनी विनीताक हांव कंग्रॅच्युलेशन म्हणून अपेक्षिता कित्याक म्हळ्यार येदोळूच आमकां कळीत आसल्या प्रकार 10 वर्सां आदीं आराम जाल्लो हांचो मोग आज हांगासर थीर जाला दुसऱ्यान थॉमस आनी बेन्नीबाई तुमकांय कंग्रॅच्युलेशन कित्याक म्हळ्यार हांकां काजार जावंक अवकाश करून दिल्ल्याक तशेंच हांगासर आसा लॅन्सियम आनी अनिताबाई तुमकांय सर्वांक कंग्रॅच्युलेशन म्हणूंक अपेक्षिता रोसा दीस थंय ओयो गायतना रोशनाच्या रोसाक म्हळ्यार हांवें ते एका माणेस्तान सांगलें इंग्लीश भाशेंत गायक म्हणटात काऊ 10 वर्सांचो लाव आमच्या होरेतासो आनी होकलेसो म्हणना तोच माणेस्त मागीर म्हणालो ताका कितें सुकलें की गोत्तुना 9 वर्सांचो लाव आमच्या होरेतासो आनी होकलेसो म्हूण म्हणालो पूण हांवें आत्तां बागलात आनी भितर येताना रोशना लागीं विचारलें रोशन दाग इनो दामस्टा म्हणालो तर 10 वर्सांचो लाव जाल्लो हो होरेत आनी होकाल हांगासर उबी आसतना तांच्या काळजांत कितें भोगणां आसात ती आमकां खंडीत जावन कळीत आसात विनीता तो लाव आराम जाल्ल्या वेळार एक दीस रोशना लागीं म्हणालें की कितलो सोबीत हो संवसार मेळत तुजो सांगात उदेली तारांती मळबार उल्हास भरला काळजान रोशन ओगीत रावना राणी म्हजी गोतू कितली सोबीत गोतू तुकास नियाळता पाकळी तूं फुलाची सोबाय गुलाबाची तुकास पिंत्रायता अशें आराम जाल्लो हांचो मोग 10 वर्सां लांबाय गेलो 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 आनी रोशन विनीता लागीं लग्न बांदूंक एकवटोवंक अपेक्षिल्लें आनी येदोळूच तुमकां कळीत आसा हांगासर कोर्डेलच्या देव मंदिरांत तीं एकामेका आमी एक म्हणून भास दिवन हांगासर आमचे मुखार उबी आसात ह्या कुटुंबाची येदोळूच कार्यनिर्वाहकान वळख करून दिल्या जाल्यार
म्हजें काम आसा इल्लीपणी वळख करून दिवची देखून हांव तांची मोटव्यान वळख करून दिवंक अपेक्षितां. तोमस आमकां कळीत आसा, तशेंच ताची पतीन बेन्नीबाई आमकां कळीत आसा. वंजूर फिरगजेंतले हें एक कृशीक कुटुंब. तोमसाम बारिस्त उत्तीम कृशीक ताका सांगात दिवन आसुल्ली आमची बेन्नीबाई. हांकां तेगा जाणां भुरगीं. पयलो रोशन, दुसरें रेशमा आनी तिसरें रिशल. हातूंत रोशन आनी रेशमा एकच फावटी जल्मल्ली. तोमसा म्हणालो खाली 5 मिनटां चड उणें म्हणून. ही रोशन हांगासर उबो आसा, बारीस उत्तीम रांदपी म्हूण हांवें आयकलें. कित्याक म्हळ्यार हो रांदपी हांगाच्यान सुटलो न्ही तो. तसो आबू टाम ओमजूरांत नवार्दीक रांदपी. त्या रांदप्या सांगता ती पास्के बाई आशिल्ली. वय न्हय, वय पास्के बाई ती रांदपीन जावन काम करीत आशिल्ली. हें ह्या आबाचें इल्लें काम रोशन शिकलो आनी ताचे सांगत तस्से हांव चिंता विनिता की इशीन करूंक शकलो म्हणून चिंता. रोशन PUC शिकप जातास ITI शिकप जावन सौदींत 3 वर्सां जाणें वावर दिला. सौदीन ताणें 3 वर्सां वावर दिला. प्रोजेक्ट लीड फोरमॅन जावन कुवेटांत ताणें कुवेटांत ताणें वावर दिला. तशेंच आबुधाबींत 3 वर्सां ताणें वावर दिवन आतां हांगासर तो उबो आसा. केवळ रांदपी मात्र न्ही, ताचे सांगत आसचे तो एक उत्तीम गावपी म्हणून हांवें आयकलें. आतां ह्या प्रोग्रामांत ताणें एक बोदी म्हणूंक आसा. ते म्हणटालो बरो तो. आमी तो कितलो बरो गावपी म्हणून मागीर पळया. तशेंच आसा दुसरें रेशमा BSc नर्सींग जावन फादर मुल्लरांत 3 वर्सां ताणें वावर दिवन ताचे उपरांत आबुधाबींत बर्जील मेडिकल सिटी हांगासर एज युनिट लीड जावन ताणें वावर दिला 4 वर्सां. आतां ते प्रस्तुत MBA इन ऑपरेशन्स शिकोवन आसा. तिसरें आसा रिशल. तें BCom शिकप जातस फादर मुल्लरांत 2 वर्सां ताणें वावर दिला आनी प्रस्तुत तें 3 वर्सां जावन आबुधाबींत अल अहालिया हॉस्पिटलांत वावर दितेस आसा. ही न्हवऱ्याची मोटवी परिचय तर होकाल आमचो लॅन्सियमान आसा आनी तशेंच अनिताबाई आसा. सगळ्या निदोळस एमसीन सांगलें सगळ्या कुलशेकरांत नांव हार्दिक लॅन्सियम. ताचे विशयान मस्त सांगलें. म्हाका चड वळख ना, तशें जाल्यार चड वगळची ना जाल्यार सांगचें कुलशेकरान नांव हार्दिक जाल्लो हो लॅन्सियम हाका 2 भुरगीं. रेगो कॅटरर्से संस्था चलोवन आशिल्लो हो लॅन्सियम. ताची पतीन अनिताबाई ताका सांगात दिवनूच आसा आनी हें रेगो कॅटरिंग बऱ्या रितीन कार्यनिर्वहण करूंक कुंभकर्णूच आसा. हांकां 2 भुरगीं. पयलो लेस्टन. आतां तो पयलें विनिता MCom शिकप जातास प्रस्तुत तें रॉन्स मार्बल आर्ट फोडणीर हांगासर वावर दितेस आसा एज अ आर्ट डिजायनर. बारीस बरें काम. आर्ट डिजायन करचें चेडूं खंडीत जावन रोशनाक ताचें डिजायन करूंक शकलें म्हणटा आसतना बारीस खुशी. हें हाचे विशयान आनी एक आयकलें हांवें. तें स्टेट लेवल थ्रो बॉल प्लेयर खंय आमकां कळटा गे कळना जाल्यार कितलें बरें कार्य ताणें केलां जाल्यार दाटून एक क्लॅप दिलें. सगळ्यांनी क्लॅप दिल्यार बारीस बरें.
दुसरो आसा लेस्टन लुकींग फादर्स बिजनेस म्हूण दिला. म्हळ्यार बापूय कितें करता ताका सहकार दिवन आतां तें काम बऱ्या रितीन कुलशेकरान नांवार दिवंक जावंक ताचें बिजनेस तो मुखार सुन वचून आसा. तुकाय तुज्या कार्यांत आमी सर्व बरें मागता. पावलून कोलोसेकारांक बरयल्ले 3रो अध्याय हांगासर 12वी ओळ अशी सांगता. रोशन आनी विनीत आयकया. देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित आनी ताका मोगाची देखून कनवळायेचें दयाळायेचें दीनपणाचें मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेका सोंसून व्हरा. एकामेका दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. पूण ह्या सर्व शेगुणां प्रास तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. बारीस बरें करणे साम पावलून सांगलां. हे आमच्या जिणेंत आमी रुता करूंक आसा. रोशन विनीता काजार म्हळ्यार आतां बारीस संतोश. हो संतोश तुमच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत आसा जंय जाल्यार आमी साबार जाणांक आमचे आदर्श करून काण घेवंक आसा. जिणेंत सुकूच आसना. कश्ट म्हणले आमच्या जिणेंत साबार फावटी येतात. 4थेन की 5वेन कोणा शिकता आसतना थंय एक ल्हानशी एक काणी त्या भुरग्यांक दिल्ली ती तुमकां एक उडास करूंक अपेक्षिता. संतेगे होदनु भीमन्न हिंडिया कोंडनु हत्तुमाना म्हणून एक काणी ती. भीमन्न संतेक गेलो थंय ताणें दराळ पेंट काडून गेली आनी कितें गेलें म्हळ्यार ताचे लागीं आशिल्ल्या कात्याच्या फाटीर ती वयली. देगेन कात्याक सांगताक गोड्याक ताचे सांगता सोलोंक धाडलें. गोडो कितें करूंक लागलो. कात्तें वजें ओवणूच आसा. गोडो देगेन वचोनूच आसा आनी म्हणटा हाचे लागीं तुका तुज्या फाटीर दणयान येदें व्हडलें वजें दिलां वय चल मुखार. कात्तें सांगता दट्टो म्हजे वरी हें ओवंक साध्य ना. दया करन म्हजें इल्लें वजें तूं ओवय. ते दळ आमी दोगांय सुशेगाद मुखार वचून साध्य जातलें. जालें ना. कात्तें आयकलें ना. कात्तें आयकना. गोडो आयकना. दोगांय आयकना. हाचे लागीं वजें आसा कात्या लागीं. कात्तें इल्लें मुखार येता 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 वजाचें तें ओवंक तांकां नासतना थंयच पडटा. दणी फाटल्यान ताणें येता पळयता कात्तें जडायेन ओवंक तांकां नासतना पडलां. तक्षण दणी तें सगळें वजें काडटा आनी गोड्याच्या फाटीर दवरता. कात्तें आतां उठयता आनी कात्तें चलता आनी गोडो ताचे सांगाता वजें ओवणूच चलता. मोगाचें रोशन आनी विनीता काणी एक ल्हान जावंक पुरो पूण हातूंत आमकां मस्त शिकोवंक आसा. कितें म्हळ्यार तुमी दोगांय एक. कितेंय तुमच्या जिणेंत कश्ट येवन दीत सूख येवन दीत समासपणान तुमी वांटून काण घेया. एकामेका सोडून दिनाकात. एकामेका सोंसून व्हरा. मोगान जियेया. अशें तुमी जियेल्या तर तुमची जिणी अखेर पर्यंत बऱ्यान चलतली आनी तुमी एक आदर्श कुटुंब जावन रुपीत जातल्यात. ह्या वेळार तुमकां आनीक सांगूंक अपेक्षिता. एक ल्हानशें पद आसा. मान्य तुझको बचपन में गोद में खिलाया था. मान्य तुझको बचपन में गोद में खिलाया था. बीबी के ही आते तू माँ को भूल जाता है. एक सांगणी ती. कर्ज लेके पापा ने तुझको तो पढ़ाया था. कर्ज लेके पापा ने तुझको तो पढ़ाया था. 4 पैसे आते तो फर्ज भूल जाता है. खंडीत जावन आमकां
पोसुल्लीं राखल्लीं सांबाळून व्हेल्लीं आमची घरचीं आसात आवय बापूय विनिताची आसात आनी तुजी आवय बापूय आसात खंडीत जावन तूं काजार जालोय आतां तुका पोतीन मेळ्ळी पयलें कसो त्या आवय बापाय लागीं तुमचो मोग आसलो की त्याच प्रकार आनीकी तो मोग मुंदरून दी आनीकी ताच्याकी चड जावं दी म्हणून हांव अपेक्षीत आसतना काजारी जीवन केवल संतोषाचें समाधानाचें न्हय ताचें सांगता आमचें जिवीत रुपीत करता आसतना आमी भुरग्यांकी जल्म दिवंक आसा देखून हांवें तुमचे लागीं सांगचें चिलुवादा मुद्दादा निम्मंते इरुवा ಮಕ್ಕಳಾಗಲಿ ಏಕ್ ದೋಣು ತೀನ್ ನಾವು ಸಂಗಣ ಆ ಮಕ್ಕಳಿಂದ ಮನೆಯೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಲಿ इतले म्हणून तुमकां सर्व बरें मागून म्हजी दोन उतरां अखेर करता देव बरें करूं देवरें करूं म्हणटा मनीस मेल्विन सराक सुबे सुबीत उतरांनी ह्या जोड्या बरी भलायकी मागल्या मातसो मेस्तंतर्फेन बरेंपण दिलां बरें आशेलां भगणांनी भलायकी मागिल्ल्या तुमकां आमी आभार मानता तुमचे हात केले आसा जाल्यार आमच्या मास्टरा मागीर घट्ट दोन ताळयो दिवशाक विनंती हांव करता रोशन आनी विनीता तुमचे शॅम्पेनाचे ग्लास देडो आनी देडयेडे दिया आनी तुमी हांगा येया भगणां कितें आसात आमचे लागीं उलया आनी ती आमी आयकता रोशन आनी विनीता आमचे लागीं कितें उलोवंक बायसरल्या भगणां आसा तांच्या कळजा मोतीन उतरांनी ती सुटयतात आपल्या वंठांनी आमच्या कानांनी आयकूंक शाक आमी आयते जावया रोशन आनी विनीता ಒಟ್ಟುಗೆ रावा संगत रावा भगणां उलया आमी आयकुया पयलें हांव वर्ग दिता धन्य देवाक आयसो बागी दीस म्हाका आनी विनीताक फावो केल्ल्या खातीर आज पर्यंत राखून लग्न सक्रामेंतान जोडून फावो केल्ल्याक हांव उपकार आठयतां म्हज्या पप्पा मम्मेचो ल्हानतावन आज म्हणसर मेटांनी म्हजे संगी आसून म्हाका सर रितीन तांच्या त्याग आनी सॅक्रिफिसाक हांव आभारी जावन आसा म्हाका सदांच सांगत पळोवन आनी मोग दिवच्या म्हज्या मोगाळ रेशमा आनी रिशेलाक देव बरें करूं तुमच्या बऱ्या फाल्यान तुमचो मोगाळ स्वभाव केदाळे आसतलो हांव उपकार बावडटां विनीताच्या डाडा आनी मम्मीचो बऱ्या शगुनांनी वाडोवन आनी बरें फुडार दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मोगाच्या आक्कूचो ह्या काजारा फाटल्यान तिजी वावण सहकार भरपूर जावन आसा खंडीत जावन तुज्या खंयच्याय कश्टार तुजो मोगासा म्हणून नासतलो हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या बापूचो आख्यांचो मामांचो मौशांचो मामयांचो आनी सर म्हज्या दट्टूंचो बायांचो आनी काजिन्साचो हांव देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या मोगाच्या लेट्टूचो जॉन्सी रॉन्सी आनी सर विनीताच्या काजिन्साचो आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन उडवास काडटा म्हज्या मोगा स्वभाव जेवीन शिश्टराके आनी वणी आनी जीवन बाप्पू ह्या कार्याक तुमकां येवंक जावन तरी तुमी दिल्ल्या मोगाक आनी सहकाराक हांव आभारी जावन आसा हांव प्रत्येक जावन देव बरें करूंक म्हणटा आमचे रेस्पेराचें बलिदान भेटयल्ल्या मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या म्हज्या मामाचो मानदेक बाप फेलिक्स रुजारियो रेस्पेर केल्ल्या बाप राजेश रुजारियो अर्थ बरे शर्मावन दिल्ल्या मानदेक बाप अनिल डिसोजा फिरगज विगरांचो आनी सहा भेटेवन केल्ल्या सर पात्र्याबांचो उपकार बावरता म्हाका आनी विनीताक बरें मागिल्ल्या बालेके मेस्त्री मानेस मेल्विन ब्रॅक्स तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्याचो कार्यनिर्वहण केल्ल्या नेल्सन मोनीस बॅकड्रॉप किरण डेकोर बँड रिदम मेट्स फोटो आनी व्हिडिओग्राफी CJ आनी पंगडाचो तुमकां देव बरें करूं आज आमच्या कार्याक रुचीन जेवण तयार केलां आमचेंच रेगो कॅटरिंग म्हज्या मोगाचो डाडाचो लेट्टूचो आनी सर सिब्बंदी वर्गांचो उपकार बावरता आनी एका सुत्रान सरांक देव बरें करूं म्हणटा हांव अर्घ दितां धन्य देवाक म्हज्या आनी रोशनाच्या आयचे म्हाका आनी रोशनाक हो आयचो दीस फावो केल्ल्या खातीर ल्हानतावन आज पर्यंत ल्हान मोडकन म्हाका आपल्या बावळ्यान सांबाळ दवरल्या म्हज्या डाडा आनी मम्मीक हांव उपकाराची उतरां म्हज्यान ना इतले वर्सां तुमी म्हाका पोसले आज म्हाका तुमी रोशनाच्या घराक उपसून दिताना रोशनाचे डाडा मम्मी तुमकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा
म्हज्या मोगाचो भाव लिट्टू तुका कितलेंय देव बरें करूंक म्हळ्यार हांव पावाना. आज म्हजें कार्य जायचें तर हाच्या फाटल्यान तुजो वावर साबार आसा. म्हजो हांवें डाडा म्हणा पिल्यार म्हजो अंकल आसा जेम्स, ताका हांवें डॅडी म्हूण आपुनचें. डॅडी आनी बेन्नी आंटी तुमकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा. म्हजो काजीन दट्टू, जॉन्सी दट्टू आनी रॉन्सी. दट्टून पोर म्हणलें शे आनी हांव एका वरार आयल्यार कोण म्हाका बागेर ओपन करता म्हूण. दट्टू विकींग घरा ये मम्मी तुका बागेर केदांच ओपन करतली. म्हजी मोगाची माय आसा, माय एलिझा रेगो. तिका 95 वर्सां प्राय जाल्यार म्हजो डाडा बोलेकी नासल्या टायमार आनी आतां पर्यंत ती मायक डाडा सांबाळना, मात्र डाडाक माय म्हजी सांबाळना आसा. माय तुका हांव देव बरें करूंक म्हणटा. म्हजे सर काजिन्स आज हे म्हजें कार्य इतलें बऱ्यान जायचें तर म्हज्या फाटल्यान हाच्या फाटल्यान म्हजी सर काजिन्स म्हज्या डाडाच्या फॅमिलीची जावं दी, म्हज्या मम्मीच्या फॅमिलीची जावं दी, साबार तरांनी काम केलां. काराराचें कार्य जावं दी, रोसाचें कार्य जावं दी आनी आज हे काजाराचें कार्य जायचें जाल्यार हाच्या फाटल्यान म्हज्या सर कुटुंबदारांचो हात आसा. तुमचो हात हांव नातलो जाल्यार आज हें म्हजें कार्य इतलें बऱ्यान जावचें नातलें. हांव रोशनाचो मोग करून 10 वर्सां जाल्यार म्हज्या घरा कळीत जाल्ले 3 वर्सां आदीं जाल्यार म्हज्या काजिन्सांनी म्हज्या म्हाका सगळ्यांनी तुमी सांगात दिला तुमकां हांव मस्त देव बरें करूं. म्हज्या सर मम्मीच्या भावा भयण्यांचो, डाडाच्या भावा भयण्यांचो, तशेंच म्हज्या सर भायरतोन आयल्या म्हज्या काजिन्सांचो, म्हजी माय बँगलोरतोन आयल्या माय तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचे कार्याक रोसाच्या कार्याक जावं दी, आयच्या कार्याक जावं दी, म्हज्या वाड्या घरा म्हजी काजिन्सां म्हजी कुटुंबाची रांदूंक येवंक म्हाका मस्त तुमी सहकार दिला. रोसा दीस म्हाका उलोवंक टायम दिवना, एमसीन मायका दिवना, पूण म्हाका आज मायका दिला. सर म्हज्या वाड्या घरा म्हज्या वाड्याच्या गुरकांनीक सर म्हज्या कुटुंबदारांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आयच्या दिसा जाल्यार एका वरार न्हिदून 3 वरार उठून म्हज्या रांदपाक उडान म्हज्या डाडा सांगाता रांदूंक खायल्या. म्हज्या सर रेगो कॅटरिंगाच्या सर कारभाऱ्यांक, सर वेटरांक, सर सिब्बंद्यांक हांव म्हज्या डाडाच्या, लेट्टूच्या आनी मम्मीच्या नांवान सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. म्हजी डेडी जावन सोपच्या मारिटा, इयोना आनी शायना आनी रेबेक्का तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो सांगात म्हाका आज पर्यंत दिला. तुमकां तुमचो सांगात आज न्ही हांव मुखारी तुमचो आशेता. तुमकां काले म्हजे तोन जाय जाल्यार सदांच तुमचे वट हांव आनी रोशन, आनी हांव एकली न्ही, हांव आनी रोशन सदांच तुमच्या सांगात हांव आसतली. हांवें सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हळें पूण एकल्याक हांवें बाकी दवरले. रोशन तुका देव बरें करूं. आज हांव ह्या जिवितांत म्हज्या रोशनाच्या पयलीं एक म्हजो डाडा 3 वर्सां आदीं हुशार नासलो. तो इतलो सिरियस जालो की हांवें वाचता म्हूण आमी कोणेंच चिंतूना. म्हज्या डाडाक सहकार दिल्ल्या आपणाच्या मागण्यान दवरून म्हज्या डाडा खातीर मागल्ल्या पयशांक जावं दी, हर एका संगतीन म्हाका कुमोग दिल्ल्या. म्हज्या सर वेलविशर्सांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. रोशन तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार 10 वर्सांच्या म्हज्या ह्या मोगाच्या जिवितान हांव कितलें झगडलें म्हूण म्हाका तूं गोतूना. हरे पडटाना म्हणचें कित्याक न्ही तूं झगडटाय, कित्याक न्हू तूं झगडटाय म्हूण. कालच्या दिसाय हांव तूं झगडल्या. हांवें ताका म्हणचें कितलें आमी झगडटा हांव तितलें आमी मोग चड करता म्हूण. हांव झगडल्यार तुज्या सदांच रावतली. तुज्या हर एका कश्टान जावं दी, हर एका सुखान जावं दी हांव तुज्या सांगाता रावतली. खंयचेय कश्ट येवन दी, काले येवन दी, हांव तुका सोडून घालची ना. तुज्या मम्मा डाडाक जावं दी, तुज्या आकेक बापूंक जावं दी, हांव कोणायकी सोडून घालची ना. रोशन आय लव यू. तशेंच म्हज्या सर फ्रेंड्सांचो पयस आयला म्हज्या फ्रेंड्सांचो, बँगलोरतोन आयला म्हज्या सर फ्रेंड्सांचो आनी हांवें कोणायकी सोडला तर एकल्याक सोडला. देवा दिन जाल्यार म्हज्या अंकल आंट्यांचोय हांव
हांव उडास काडटा तें नासतना हांव आज हांव काम करना आसा म्हजो अंकल म्हळ्यार हांवें काम करचो जागो जावन आसा म्हजे स्वंत मम्मीचा बायेवट्टू 3 वर्सां आदीं म्हजो अंकल देवादीन जालो अंकलाचे बिझनेस आंटीक म्हणलें आंटी तूं बेजार करनाका तुज्या सांगात हांव आसा म्हणून आंटी सांगाता ह्या 3 वर्सांत हांव आंटी ಒಟ್ಟು काम करना आसा ಯಾನ್ ಬೇಲೆ ಮಲ್ಪುನವಳು ಎನ್ನ ಜೊತೆಗುಪ್ಪುನ ಸಂಜೀವಣ್ಣ ಶೇಖರಣ್ಣ ರಾಜಣ್ಣ भारतक्का सिल्वी आंटी आयरे आंटी तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सांगाता हांव सदांच आसतली म्हूण तुका हांव भास दिता सगळ्यांक हांवें येरगाणला यान बुंडा ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬತ್ತಿನಕ್ಲಿಗೆ ಸರ್ವರೆಗ್ಲ ಯಾನ್ ವಂದನೆ ಪನ್ನೊಂದು ಬತ್ತಿನಕ್ಲು ಲಾಸ್ಟ್ ಮುಟ್ಟ ಉಂತದ್ದು ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಂತದ್ದು ಗಟ್ಟಿ ಒನಸ್ ಮಂತದ್ದು ಬೋರ್ಡ್ ಬಂದು ನಿಕ್ಲೇಡ ವಿನಂತಿ ಮಂತಂದಲ್ಲೇ ಆಗಸ ಇಲ್ಲ ತುಮಕ ಸಮೇಸ್ತ ಏಕ ಸೂತ್ರ ಅಂತ ದೇವ ಬರೆ ಕರು Thank you. Devarenkuru. Vinitak and Roshanake. Rosa disayam sin Mike diu namanale. आज हांवें दिला जायतगी हांवें दिला काल्याक म्हळ्यार म्हाका विनीतान एक बास दिल्या बास कालेंगे म्हळ्यार हांव साडो न्हेसून 20 मिनटांनी येता तीं 10 मिनटां उरयता देखून आतां 10 मिनटां दिजे तुवें म्हणून हांवें दिल्यांत तुवें 20 मिनटांनी आयल्यार ती बस कंप्लीट जाता निकल मस्त जनाल्प उंतोंदार इंकले बारी ಬೇಜಾರು ಅವನುಂಡು ಸತ್ಯ ಪನ್ಪೆಂಡು ಈತ್ ಚೇರ್ ಖಾಲಿ ಉಂಡು ಮುಲ್ಪ ಬಲೆ ಇಂಚಿರ್ದು ಬಲೆ ದಾಲಪಜಿ ಬಲೆ ಐಟೆಲ್ಲ ಬರೋಲಿ ಬೋಡೈನಾಥ ಚೇರ್ ಖಾಲಿ ಉಂಡು ಓ ದೇವರೇ ನಿಖಿಲ್ दागिंच मलतंदुलार गोत्ताप जाता या मुखार मग सुनो म्हाका बारी खुशी जाली विनीतान एक उतर सांगलें जायत्या हॉलांनी हें आयकना हें आयकोंक मेळना आय एम व्हेरी हॅपी फॉर यू विनीता कितलें झगडल्यार हांव तुजे ಒಟ್ಟು केदाळय तुम्ही ऐकून हांगे तुम्ही काय काकूळ तुजो तेर्स करना आल्यात गे म्हणून काले म्हणाले ते कितले झगडल्यार हांव तुजे ಒಟ್ಟು सदांच रावतेली आसतेली दॅट इज इम्पॉर्टंट जायत गे केदाळय तुमच्या वोंठान हें उतर येनोजो म्हाका पुरो जालें हांव भायर सरता म्हज्यान जायना हें येनोजो हिंदीत एक बारी बरें पद आसा सक्कड म्हणया आमी जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई तुम देना साथ मेरा वो हम नवा आणि सोलस मोग आमच्या रोशन आणि विनीता सुजावंदी तांच्या आवय बापाय विशांत आनी जायते उसारले बगणा दोळ्यांनी आमकां दिसली आवय बापायचो मोगूसो असो आपणाचें शर्ट परने जाल्यार पुता क्रिस्मसाक गी नव्या वर्साक गी एक वस्तूर काडून दिवचो बापायचो मोग उतरांनी वरणूंक जायना तसलो आपणाची बुक थांबोवन भुरग्यांक मडकेंत शिता शिजोवच्या आवयचो मोग उतरांनी वरणूंक जायना तसलो असलेच एका आवयच्या वर्णन करून हांवें एक पद बरयलां आनी तें परवां क्रिस्मसा दिसा 8 वरार तें यूट्यूबार प्रसार जाता हांवें एडवर्टायज करचें न्ही हें पद हर एका दुवेन आनी पुतान आयकल्यार बरें म्हणून हांवें चिंतलां देखून 8 वरार हें यूट्यूबार तुमी पळया आनी तुमच्या हातांत तसलो वायनाचो ग्लास आमच्या रोशन आनी विनीता कुशीन उबारून धरया आनी ह्या सोड्या जोरान एक बिडी चियर्स म्हणया जोरान तोंड उक्तेंगन 3, 2, 1 लेट्स ऑल से थँक यू रेगो केटरर्स 그대로 암차지다 로보로 Sacramento 소풍 딜로 주란메다 코라리스 타블로 라본 소고다 Suar por solo no quedará por morfando sobre pulando van pasmado de corazón vida duca mismo gasto suar por solo no quedará por morfando sobre pulando van pasmado de corazón vida duca mismo gasto
नवीन Sereno muglia karyak vecha pile motivate work amsha dedo ani dediye shitum kadumsha kushivarta dedo number 1 Renzel Rodriguez ubera pala mari baro dista pala fit and fine young and handsome amsha novria so neviuto ani check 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 test बरे इल्लेशिवाय थोडे टेक्निकल प्रॉब्लेम जाता नाही वय आणि हांगा सर मग शनो आमचो रेन्झेल प्रोसेस ऑटोमेशन इंजिनियर जावन स्विगींत वावर करता स्विगी म्हळ्यार गोत्ता गे तुमकां तुमी काय रागारात की म्हजेडे ना गुत्तू ना म्हणा गोत्ता गे स्विगी म्हळ्यार हें म्हळ्यार अप्पा होटलांत आनी बरें अन्न दितात पळय तें कंपनींत तें कितल्या वरार पावोवचें तें बरें इंजिनियर तसो आमकां प्राऊड फील ह्या तरणाट्या वयर पळय केटी गट्ट दोन ताळयो दिया पळय कम ऑन एवरीवन वॉल्यूम करले वॉल्यूम जेस्टन कार्डोजा देडो नंबर 2 कजिन ब्रदर आनी तो आमच्या खोडयाल बायल प्रेसांत वावर करता जस्टिन कार्डोजा दिसा नाही रे तूं म्हाका लिशीन हे पळय वेरी गुड बरो दिसता बारी बरें स्माईल आमच्या जेस्टनाचें त्या स्माइला फाटल्यान कितलीं आसात गुत्तू ना म्हाका देखून गट्ट दोन ताळयो दिया पळय आमच्या जेस्टनाक कम ऑन चेक आनी आमचें देडी आसा देडी नंबर 1 मारिटा लोबो येस वेरी गुड कजिन भयण आमच्या होकलेचें क्वॉलिटी एनालिस्ट ऑन प्लम बेनिफिट्स प्रायवेट लिमिटेड बँगलोरांत वावर कर तुवें बँगलोर तुमी मेळटात ना ओके आनी आमचे नियोना फेर्नांडीस देडी नंबर 2 ते नीज ते 10th माउंट कार्मेलान शिकते आसा ताका गट्ट दोन ताळयो आमी दिवया तुमी 4 जाणां देडो आनी देडी आनी तुमचे खातीर 4 थंय कलियात ओट्टू बसून बसा उलया खंय ताना इल्लें तूं कालें तुजें हॉबी आनी एकामेका समजा वसा रे उठा रे या सेरनो आमकां वेदी कली करूंक जाय वेदी कली दवरूंक जाय कित्याक म्हळ्यार ह्या वेदेचेर आतां रोशन आनी विनीता लग्नाचो पयलो नाच नाचतात विगीत तुमी फुडें येवचें जायती तयाराय केल्यात आनी पळय गेलो तूं तो सीदा कोरडेलूच गेलो सीदा न्ही गे रोशन आनी विनीताचो नाच बरो जावन दी म्हणटा ऑल द बेस्ट क्लॅप दिया पळय कम ऑन एवरीवन थँक यू
We have a lovely track. तुमगे पाटी घरा पैसरलिंग चिंतले हांव तूं. ओके येस तें बसता आनी रोशन ताका तेंतान आपण हन्न हांगेसर डान्स करता. आमी इल्ली फॅनां बंद गेल्यान एमसी गाळी येटी नागात. आमगेलो दुवर घालूंक हांगा जळारींग न्ही इल्ली सोबाय धरती करूंक. रोशन एंड विनीता ऑल द बेस्ट. Sobne Talia Voda cirche o tale foco de tu cena Iunde stale tu și marunda Așele foco da tu jeza Respera ce neslene Wow, very nice, lovely, super. Bring namsha Rushan and Vinita na pur by cheng dance the rekela. Am kate last एक फोज आले पड़े ते फोटो यो ना परते आने के जाई जाता हैं वही करेक्ट फोटो मिला तक सुख लेंदे हाँ ready 1 2 3 go तालियों दिया सेरियानो thank you देवरे करो super पुरो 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 अनिना का हाँ बरे तुमका सगळ्या खुशी झाली are you all happy अंगे 1000 मी सोरलो का आणि की 1000 येऊं का 500 लोक आलेत बॉब खंडापट ऐकत अंगे 1000 आलेत डबल ऐकत are you all happy ओके हॅपी आली ताळयो दिया आपला सगळा म्हणून एवरीवन ओके आता नेक्स्ट सांगशा हांवें बारी इम्पॉर्टंट म्हाका नवीन दट्टून आपयल्लें हांगा एमसीक पयलें फोन केल्लो आनी लोक इल्लो चड म्हणलें म्हळ्यार क्रावड कित्याक म्हळ्यार ह्या मंथनाची 2 कुटुंबां देखून तांच्या वळखीन जायतो लोक आयला आनी तांणी आपोवचें पडता आपयलां आनी आपोवणें दिलां आनी आतां हें खंयचेंय कार्य पाड जायना जो आमचें पुरां बरें जालां आता रोसी बरो जाला आनी आयचें काजाराचें कार्य बरें जायचें देखून आतां आमच्यान एक 10 मिनटाचें कार्य आसा हांगा एक वेडिंग मार्च आसा म्हळ्यार 1 वरेक जाता पूण आमी तितलो वेळ राखना आतां 3 कावंटरां आमी ओपन करता ओट्टूक नॉन वेज 6 कावंटर आसात तातूंत 3 ओपन करता आनी उरलीं 3 1.5 वरार ओपन करता आतां ही फस्ट 3 कोणाक कुटुंबाची बिलकुल आतां उठोवंक ना तुमी हांगा बसोवचें जायत गी त्या दाळा तें रश जायना ओके गी आतां तुमी उठचें सगळ्या लोकांनी उठचें पाप तें वेटर काल म्हण करतलें जायत गी तांगेलें सुदारसी आमी आमच्या घरचें कार्य वेटर ही आमचे बरी मनीस देखून हांवें रिक्वेस्ट करन
ಎಂಕಲ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಲ್ತದ ಒಂಜಿ ಮೂಜಿ ಕೌಂಟರ್ ಓಪನ್ ಮಲ್ತದ ನಾನ್ ವೆಜ್ದ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಓಪನ್ ಇಪ್ಪುಂಡು ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾದ ಒಂಜಿ ಕೌಂಟರ್ ಉಂಡು ಈ ಡೆಕೋರೇಷನ್ ದ ಪಿರಾವ್ದ ಮೇಟ್ ನಿಖಲ ಅಲ್ಪ ಪೋಲಿ ಆಂಡ ಒಂಜಿ ವಿನಂತಿ ನಿಖಲೆಡ ನಿಖಲ ಮಾತೆರ್ಲ ಒಂದು ಎಂಕ್ಲ ಇಲ್ಲದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಂದ್ ಎನ್ನೋಡು ಅಲ್ಪ ಪೋದು ರಶ್ ಮಲ್ಪೊಡ್ಸಿ ಗಡಿಬಿಡಿ ಮಲ್ಪೊಡ್ಸಿ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಒಂಜಿ ಬಾರಿ ಎಡ್ಡೆ ಸುವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಲ್ತದೇರು ಆ ಸುವ್ಯವಸ್ಥೆ ಎಂಕ್ಲ ಸಹಕಾರ ಕೊರಕ ಕುಟುಂಬದ ಕ್ಲಿಯರ್ ಪರ ಉಲ್ಲೇರು ಒಂಚೂರು ವೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಮಾರ್ಚ್ ಚೂರು ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಲ್ಪುಗ ಬೊಕ್ಕ ವನಸ್ಸಿಗೆ ಪೋಯಿ ಪನ್ಪುನಕಲ್ ದೈದೀದು ಮುಲ್ಪನೆ ಉಂತೋಡು ಕುಲ್ಲೋಡು ಬಾಕಿ ದಕ್ಕಲ್ ಏರೆಗ್ ಚೂರು ಪ್ರಾಯ ಆತಂಡು ಇತ್ತು ಏರೆನಲ ಎಂದು ಎಂಚಿನ ಆರೋಗ್ಯ ಸರಿ ಇಜ್ಜಿ ಮಾತ್ರೆಗ್ಲ ಆರೋಗ್ಯ ಸರಿ ಆವಡುಂದಾಂಡ ಕಾ ಪೊರ್ತುಗೆ ವನಸ್ಸು ಮಲ್ಪೋಡು ಐಕೋಸ್ಕರ ಅಂಚಿತ್ ನಕ್ಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ಅವಕಾಶ ಮಲ್ತು ಕೊರ್ಪ ನಿಕ್ಲ ಮಾತೆರ್ಲ ಲಕ್ಕದು ಪೋಯರ್ದಾಂಡ ಮಾತೆರ್ನಲ ಆರೋಗ್ಯ ಎಡ್ಡೆ ಇಂಜಿಂದ ಎನ್ನೋಡು ಆಪುಂಡು ಯಾನು ಐಕೋಸ್ಕರ ಮಾತೆರ್ನಲ ಆರೋಗ್ಯ ಎಡ್ಡೆ ಇಜ್ಜಿಂದ ಹತ್ತು ಎಡ್ಡೆ ಉಂಡು ಐಕೋಸ್ಕರ ಒಂತೆ ಸಹಕಾರ ಕೊರಲೆ ಒಂತೆ ಜನಕ್ಕಲು ಅಲ್ಪ ಪೋದು ವನಸ್ ಮಲ್ತದು ಇಂಚಿ ಬನ್ನಗ ಎಂಕಲ್ ಮುಲ್ಪಾಡ್ದು ಅಂಚಿ ಪೋಪ ಅಪಗ ಅಲ್ಪ ರಶ್ ಆಪುಜಿ ಅಲ್ಪ ಗಡಿಬಿಡಿ ಆಪುಜಿ ಪ್ಲೇಟ್ ದೆತ್ತೊಂದು ನಕ್ಲೆಡ ಒಂಜಿ ವಿನಂತಿ ಮಸ್ತ್ ಅಭ್ಯಾಸ ಉಂಡು ಎಂಕ್ಲು ಹೋಟೆಲ್ ಎಂಚ ವನಸ್ ಮಲ್ಪೋದು ಲಂಚನೆ ವನಸ್ ಮಲ್ಪೋಡು ಕೇಟ್ರಿಂಗ್ ದಕ್ಲ ಅಂದ್ ಪಂಡ ದಾనికి ಸಸಾರ ಮಲ್ಪರ ಇಜ್ಜಿ ಪೋಪುನಿ ಪ್ಲೇಟ್ ಪತ್ತೊನ್ನಿ ಅಲ್ಪನಿ ಉಂತೊಂದು ವನಸ್ ಮಲ್ಪುನಿ ಅತ್ತು ಬತ್ತದು ಕುಲ್ಲುದು ವನಸ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಉಂತುದು ವನಸ್ ಮಲ್ಪುನ ಭೂಮಿಗೆ ಕುಲ್ಲುದು ವನಸ್ ಮಲ್ಪುನ ದೇಹಕ್ಕೆ ಅಂತ ಪನ್ಪೇರು ನಿಕ್ಲಿಗೆ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಗೊತ್ತುಂಡವು ಐಕೋಸ್ಕರ ಕುಲ್ಲುದೇ ನಿಕ್ಲ ವನಸ್ ಮಲ್ಪೋಡು ಪ್ಲೇಟ್ ಪತ್ತೊಂದು ಅಲ್ಪ ಉಂತೊಡ್ಸಿ ಎಂಕ್ಲೊಂದು ಎಲ್ಲಿಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುವ ಆಮೆ ಸಕ್ಕಡೆ ಎಗ್ಗಿಡಿಬೋರು ಉಬೇ ರವ್ಯ ಆಮಿ ಸೆಂಕ್ವೇಶ ಕಣ ಜೌಣ ಶೇರು ಹಂಗ ಆಶೀರ್ವಾದ ಚೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೆರಿಯ ಕುಟ್ಮಾಶೆ ತೂಕ್ ಪಾತ್ರೆ आप दिसता तंगा सर बाप राजेश की चिंताओं वैगी वैगी फादर बाप राजेश रोसारियो तुम्ही एका टाइमार बेल्ट अंगडी वारडांत आल्ले आत गिमून वय तदाळ तुमका वळखताव आनी हंगा सर जेवणा शेर आशीर्वादाचे प्रार्थन भक्तीपणान आमी उबे रावया आमेन. सर्गीच्या बापा तुझ्या सरदेण्या खातीर तुका आमी तीन वाजता अर्गां दिता रोशन आनी विनीताच्या लग्नाच्या उत्सवाल्या वक्ता आमकां सांगात हाडिल्ल्या खातीर तुका आमी धीन वाजता तांच्या ह्या लग्नाच्या जिविताचे तुजी आशिर्वादां घाल तांकां राख आनी सांबाळ आनी तुज्या बेसांवांनी भर तशेंच मानेस्त थॉमस लोबो आनी मानेस्त लॅन्सी तांच्या ह्या दोनी कुटुंबांचेर मोगाचेर हांगासर आयिल्ल्या समेस्ताचेर आशिर्वाद घाल आनी ह्या वखदां तयार केल्या जेवणाचेर तुजी बेसांवां घाल आनी आमी सेवक्याचे जेवणा वरवीं आमचो एकवट बांद सोडूं आनी तुज्या मोगांत जियोवच्याक आमकां फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी ಆಮೆನ್. ದೇವರೇ ಗುರುಪಳ ಕುಟುಂಬದನ ಕೊಣಸಕ್ಕಡ ವೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಮಾರ್ಚನ್ ಬಗ್ಗೆ ಶಂಗಸರೆಯ ಬಾಕಿದ ಮಾತೆರ ದೈದಿದ ನಿಕ್ಲು ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಪೋಲಿ ಹೊರನ್ನೇ ಲಕ್ಕೊಡ್ಸಿ ನನ್ನ ಆಜಿ ಕೌಂಟರ್ ದಾಯಗ್ ಓಪನ್ ಮಲ್ತಿಜಾರಂದು ವೆಯ್ಟರ್ ನಕ್ಲೆಗೆ ಅಲ್ಪ ದಬಾವ್ ಮಲ್ಪೊಡ್ಸಿ ದೈದೀದ್ ಅಕ್ಲೊಂಜಿ ಬಾರಿ ಸೋಕುಡಿ ಅನ್ನ ವಿನಂತಿಗೆ ಸರಿಯಾದ ಮೂಜಿ ಕೌಂಟರ್ ಓಪನ್ ಮಲ್ತಿದೇರಿ ಒಂಜಿ ಒಂತೆ 5 ನಿಮಿಷ ನನ್ನೊಂಜಿ ಮೂಜಿ ಕೌಂಟರ್ ಓಪನ್ ಮಲ್ಪ ಅಂಚಕೋಸ್ಕರ ಮಾತೆರ ಲಕ್ಕದು ಪೋಡ್ಸಿ ಪ್ಲೀಸ್ ಸಕ್ಕಡು ಬಿಟ್ಟು ಅನ್ನೋಸಾನಾಗ ಉರ್ಲಿ ಪಳಾಂಶಿ ವೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಮಾರ್ಚನ್ ಬಗ್ಗೆ ಒಂಜಿ ಸಕ್ಕಡು ಬಿಟ್ಟು ಆಪಳ ರೋಷನನಿ ವಿನಿ ತಮ್ಮಕರ ಅಂಕಲ್ ಅಂಟಿ ಬಪ್ಪು ಮೌಶಿ ಮಾಮು ಮಾಮಿ ಪೋದೋನ್ ಮೋದೋನ್ ಸೈರಿ ದೈರಿ ಇಷ್ಟು ಮಂತ್ರ ವಾಡ್ಯಾಜಿ ಸೆಸಾರ್ಶೆ ವಿಗ್ಗಿ ಊಟ ಕಮ್ ಆನ್ ಎವ್ರಿವನ್ ಯಾ ಲವ್ಲಿ ಮುಗಾರ ಎಸ್ ಸಕ್ಕಡ ಮೇಕ್ ಲಾಂಚ್ ವೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಮಾರ್ಚ್ Okay, Aniki Zana Larangasur Mukaraya Band Rhythm Maids Amshe Muka Roshan and Vinita Wedding Marchak Upon Orshak 3, 2, 1 clap. Shake in a rock, shake your body line. Dedo Didi. Shake in a rock, shake it all the time. Hatupa. Walk in a rock, walk your body line. Walk in a rock, walk it all the time. My girl's name is Sinora. I tell your friends I do rock. When she dances, she's a hurricane in all kinds of rap. Jump in the line, rock your body in time. I believe you. Jump in the line, rock your body in time. Hello, Adupa. Jump in the line, rock your body in time. Oh, Bamba. I believe you. Jump in the line, rock your body in time. Two to the left. Shake in a right, shake your body line. Shake
shake it all the time. Roshan and Walk, Vinita, walk, let's walk, go, sit go, and go. rock, walk your body line. Walk, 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 sit and rock, walk it all the time. Nacional English taglio di Apple, come on, everybody, clap, clap, clap your hands. People in the party, how you feeling? How you feeling? How you feeling? People in the party, how you feeling? How you feeling? How you feeling? Ole, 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 ole. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Well, Joanna, she runs our country. She runs a double Argentina's road. She keeps the Let's all do ballet, ballet. Come on, ballet, ballet. Talking about the restero. She got a system they call up. Second, ballet, ballet, come on. In the subjection of every special world like Joanna sings. How everybody Do this, 3, 2, 1, go. Joanna, give me hop. Joanna, give me hop. Joanna, from the morning up. Give me hop. Up and down, come on. Joanna, home before the morning up. Roshan, Vinita, do. Give me hop. Joanna, give me hop. Joanna, give me hop. Joanna, from the morning up. Give me hop. Joanna, give me hop. Joanna, home before the morning. One couple to the right, one couple to the left. One hop over say, oh, the Look way out, we look out, go. look out. Laughing all the way. Just some coffee say. Very glad. Lovely, come forward, like Hey, jingle bell, jingle all the way. Hey, oh, what bad it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bell, Everybody, everyone, lovely. bad it is to ride in one horse open sleigh. Roshan again. Jingle bell, Anytime, all the Roshan, way. Yagoshi, come on, Oh, yes. what bad it is to ride in one horse open sleigh. Do, come on, Roshan, agapale. All the way. Oh, what bad it is to ride in one horse open sleigh. Clap, clap, clap. Follow Vinita, come on. Pick yourself up, dust yourself up, back in the shadow. You're on the front line, everyone's watching. You know it's easy, we're getting closer, sitting over. The pressure's on, yeah, you feel it. You got it all, believe it. When you fuck it up, oh, if you fuck it up, then Hey! Samana, 'cause this is Africa. Samana, waka, samana, samana. I know Ata Roshan next step with me. Agapale. Lovely, super. Wonderful. Thank you. जोरदार ताळी होती आपल्या to all the lovely couple. वसाना का रोशन आणि विनीता तीनसर मध्ये राव आपल्या. ओके. आता फर्स्ट लाईनीची एक स्टेप मुखार आहे, एक स्टेप एकामेकास हात धरा, एकामेकास हात धरा, देडियांस हात धरा. एव्हरीवन. सेकंड लाईन नीट डेलेच्या वाटे बरी झाली आई. इला मुखार आहे हात धरण मुखार आहे. थर्ड लाईन की थर्ड लाईन. थर्ड लाईन आले थर्ड लाईनीची व्हेरी गुड. फोर्थ लाईन व्हेरी नाईस. फिफ्थ सिक्स्थ काल गुत्तुना असागी फರಂಗಿ ಬೆಟ್ಟೆ ಬರಿ झाला की हे म्हणटा वेनिता. ओके तुमच्या पटल्याने एक जागो आगी इल्लो जागो आगी नातल्या रमसल्यान स्यामडे कंडा बट्टा दी तातो इल्लो असागी एक मॅट फाटी वसा पण एक मॅट. व्हेरी गुड. वन स्टेप व्हेरी नाईस. ओके वन स्टेप एक स्टेप फाटी. ओके आम्ही आमच्या रोशन आणि विनीताचे वेडिंग सेलिब्रेट करूया. कशें सेलिब्रेट करचें म्हळ्यार हांव 3, 2, 1 म्हणटा. तुम्ही सगळ्यांनी तुम्ही धरलो हात धरला की तुम्ही कोरोना बरी करता तुम्ही धरला. ओके हांव 3, 2, 1 म्हणटा. जोरान एक बडी हात वयर करी आनी जोरान एक बडी बॉम्ब मारी. आर यू रेडी? 3, 2, 1 raise your hands. Super. We have a lovely trick. I'll be dancing for 2 minutes and then आमच्या विनीताने रोशनान बरें डान्स केला. आमी लेशें डान्स करया आनी तांकां खुशी घेया. प्ले माय ट्रॅक. कम ऑन.
One hand to the face, one hand to the face. Okay? One hand towards this side. Everybody, everyone. One hand. Subid. Taklileshe bagayje. Okay, move to the left. My people come alive. Here we are, on and on. My people Same. Monitor. Go, jump. Go to the next step. Come on. 1, 2, clap. 1, 2, clap. 1, 2. 1, 2. Style. Up. Wait, polaya. Anile Baggaji, come on, everyone. Palamsa Navin Dattu Baggata Balatesha Zaiji. Come on, everybody. Go up. 1. Save. Let's all do this Mithun Chakravarti step. Come on. Left leg. Come on, Roshan. Sakada Dishin Pala. Staging. 1, 2, 3, 4. Bukaria. Come back. Go back. Angego, Kingo Tugara. And clap. 2 to the left, 2 to the right. Everyone, both the hands up. Take a circle. Anti-clock, ulta. तुमच्या कपलाक पळया आणि एक स्टेप करा. Thank you. That's all. Did you all enjoyed? Second lagi rawa. Lagi. Come closer. आमके एक बरी एक capture moment करूँ कसा. लगी. Fill in the blanks. स्कूल डे फोटो काढून नाही राप राव. ओके अब एक 3, 2, 1 म्हणता खाली म्हणी एक ऍक्शन करा. हात पाय नाही हात मात्र वैर करा. पाय वैर करून जाईना. 3, 2, 1 म्हणता. रोशन विनीता तुमचे काल ऍक्शन काल तुझे 10th की. ओके रेडी मन जोराने एक बडी बॉम्ब मारून कसा बरी एक फोटो काढून कसा. 3, 2, 1 come on everyone make some noise. थँक यू. तुमच्या पार्टनरा कान घ्या. आपला कोणाक आपण अडला आपल्या तांकां कान घ्या. तुमच्या पार्टनरा कान घ्या. विगी कोणाक आपण अडले पळय तांकां मात्र पेल्यांच्या वस्तूंची आशा करनाकात. Okay, we have a lovely track for rhythm. It's only for 2 minutes. Please bear with us. We have no time. 2 minutes sak ek lunch and dance. Come on, take your partner. Tu
Thank you. जोरदार तालियों दिया सर्व जोडियांग बापूर बहन अंगेसर. ते आमकां सांगा दिला. Thank you very much. तुम्ही पाठी वेशें. अंगेसर बोक्के उडोवनशें कार्य आसचें ना. पूण बोक्के दिवनशें कार्य एक आसा. आनी आमचें होकलबाई हांव नांव सांगना कोणाक दिता म्हणून होकलबाई विनीता तूं बोक्को काणगे पळय तुजो. हांगासर आसा. येस. आनी ते म्हणटा हांव बोक्को उडयना आनी एक बोक्को दिता म्हणून कोणाक दिता गुर्तुना म्हाका. पळया 3, 2, 1 ताचेर मायक दिता. हांव बुक्को दिवंक आशेता. आज तुका हांवें लायन क्लियर केली. परवांच्या सोमाराच्या दिसा ऑलवेज सांगी तूं लग्न बेसा मेट काडटना हो मोगाचो बुक्को तुजी बहीण आज म्हज्या बहिणीक मारिटाक हांव हो दितां. Thank you. देव बरें करूं. या सेरनो मुकलो वांटो आसा. हुकलेक आमी साड्याक आपोवन व्हरसूं. मगेशनो जेवणाक आमी दळूस धाडलें पूण एक सांगूंक विसरलो. हें जेवण सोंपयल्लीं दयकर नांगा लायनीक येवन डिस्टर्ब करनाकात. विश करूंक बेगीन जेवण जालां म्हजें म्हाका एक वसोंक दी सायबा म्हणून. दयकर तुमचे लागीं विनंती म्हजी. हेर नंबर 1 आसा तुले दयदीद लायनीक बತ್ತद. ಎಂಗ್ಲ ಕೊಂಚ ವಿಶ್ಮಾಲ್ ಪರ ಕೊರ್ಲೆಂದ ಲೈನ್ ಒಂದು ತೋಡ್ಸಿ ಎಂಗ್ಲ ಪನ್ಪ ಅಪ್ಪಗ ನಿಕ್ಲು ಉಂತ್ಯಾರ್ನ ಯಾರು ದಯದೀದಿ ಈ ಮೆಸೇಜ್ ನಿಕ್ಲಿಗೆ ಪಾಸ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಏರ್ ಪರ ಪಿದಾಯುಲ್ಲೆ ರಾಕ್ಲೆ ಕೊಂಚ ಪನ್ಲೆ ಅಮ್ಮಗಾರ ಬೈದ ದೊಗಾಯಿ ಅಂಶ ಬೈನ್ಯಾಂಕ್ मुखार बळ रोशनाची एकले जवळ्या पैकी एकले आणि एकले बहीण दोगांयनी फुडें येवचे हांगा रावा वयर रावा दोगांय त्या मुल्याक वस्तू तुवें वयर रावपता मागीर तुवें रडचें नाका म्हाका वयर रावंक दिवना म्हणून थंय हात धर पळय तुवें हात धर तशें दोगांय फोटोग्राफराक पळया सरेनो होकलबायक साडोन सोमसो वेळ दोनी कुटुंबाची स्त्रियो म्हाका जाय रोशनाची मम्मी विनीताची मम्मी खंय गेली विनीताची मम्मी आणि सर्व स्त्रियो मावशो आकयो मामियो आंटी बहिण्यो वणियो सक्कड उठा उकले गेया आणि साड्याक आपोवन वरा सेरेनो उरली दयकर तुम्ही जेवणाक वशेत जेवणाचे काउंटर उक्ती आसात उरली दयकर तुम्ही जेवणाक वेचाक विनंती हांव करता ಬಾಕಿಯವರು ಎಲ್ಲರೂ ಊಟಕ್ಕೆ ತೆರಳಬಹುದು ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ರೆಡಿ ಇದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಊಟ ತಕೊಂಡು ನಿಲ್ಬೇಡಿ ಬಂದು ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಊಟ ಮಾಡಿ सुटगल्ले उठा बळ्या सुटगल्ले रोशन
सूट घालले मुखार या सूट घालले सगळे मुखार एक फोटो काढया सूट घालल्या ಒಟ್ಟಿಗೆ एक फोटो काढया बैराल भितर या रोशन मुखार बळ्या रोशन डान्स करूंक नाही डान्स जाय जाल्यार करा फोटो मात्र फोटो जाय आमकां डान्स कोणाक जाय ती करा उरली सूट घालले सगळे मुखार या सूट पाड्द नकल दैदीद ಎದುರು ಬಲ್ಲೆ ಸೂಟ್ ಪಂಡ ಒಂದು ಎಂಕಲ್ನ ಬ್ಲೇಸರ್ ಸೂ ಪಂಡ ನನ್ನೊಂಜಿ ಎತ್ತು ತುಳುತ್ತ ಸೂ ಅತ್ತು ಎಸ್ ಬೇಗ ಬಲ್ಲೆ ಕೊನೆ ಬರ ಸೂಟ್ ಗಾಲ ಬಳ ವಿಜ್ಞೇಯ ಡ್ಯಾಡಿ ಜಾಯ್ ಅಮ್ಕ ಈಗ ಫೋಟೋ ಕಾಡುಂಗ್ ಮಾತ್ ಮುಖಾರಯ ಸೂಟ್ ಗಲ್ಯಾಂಕ್ ಏಟಿ ಮುಖಾರ ಭಯ ವೆಗ್ಗಿ ಮುಖಾರ ಭಯ ಕಮ್ಸೋ ಲೆಟ್ಟು ಐಲೋಗಿ एक सूट घाल्ल्यांची एक फोटो काडया पळय थोडे स्टेज वयर रवा थोडे स्टेज सकयल रवा स्टेजीच्या फाटल्यान आनी जागो पंताक वसा पंताक लेस्टन हांगे लेस्टन ale आमचो एकलो देडो बाकी जालो ये रे पुता येस सुपर वेरी नाइस ಊಟ ತಕೊಂಡವರು ದಯವಿಟ್ಟು ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಬೇಡಿ ದಯವಿಟ್ಟು ಸಭಾಸಾಲೆಗೆ ಬಂದು ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಊಟ ಮಾಡಿ ಅಂತ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಫುಲ್ ಸ್ಮೈಲ್ Yes, super. Anek, thumbs up. 3, 2, 1. Make some noise. Thank you. Devanegro. Sereno, muklo todo veil, band rhythm mates, angasser todim pada. Gaitate, amiti ai komshe. I was dreaming in the bar, sitting lonely in a country bar. I was dazzled from afar. I saw a tiny girl, lovely little star. She was Yesta, lovely Yesta. I met her at the Igor Jancia Festa. Gaibore Dista, Sultana Nasta. Mogan Muchalasta, Gushenia Won Posta. Cha-cha-cha. Guys, Osmona, for I'm in love with Diana, Corina. So I'll take Esther from the walk to Aldana. I love Yesta, lovely Yesta. Sultana Sorkirani Goshidista, Piano Wasta, I'm working hasta. I'm hoping for some stir, Makas get one nasta. She's a fairy, walking light. Guys, Osmona, it inside.
are very tight. I love Fiesta, lovely Fiesta. I met her at the Igor Checha Festa. Kai bore desta, amor que sasta. Mogan mucha lasta, utor de bon lasta. I love Fiesta, lovely Fiesta. I met her at the Igor Checha Festa. Kai bore desta, amor que sasta. Mogan mucha lasta, utor de bon lasta. Hey! Walks like a lady from Africa. She talks like a lady from America. She shakes like a lady from Jamaica. Yes, she's Lady Dada. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. Sultana desta Africaci, Ulaitana desta Americaci, Dinastana desta Jamaici. Voi soli mogaci, voi soli coinci, voi soli coinci, voi soli coinci. This is moja mogaci. Voi soli coinci, voi soli coinci, voi soli coinci. This is moja mogaci. Check. Testing check. Check. Ladies and gentlemen, we have a guest in the house, Flavia Masculinus. Stage is yours. Cheers. Let's go. Thank you. नशीब मुझे कसले येद नासची धूक नसले कोणक दीना कागा साहेब माका बगला कसले गो माका मेवला बेबदो साहेब हजार जाऊन बुजले मागी तो किती म्हणता जाणाय या बायले या सोरो मक जाय पोयला सोरो मक दीना जालार तुझो फोटो बगला या बायले या सोरो मक जाय पोयला सोरो मक दीना जालार तुझो फोटो बगला किती म्हटले जाणाय आवस या बायले या जर मक जाय बोयला जर मक दीना जालार तुझो फोटो लागला
Yo baile yo, solo maka sa bailo, solo maka di na sana na tu so mundo no. Yo baile yo, solo maka sa bailo, solo maka di na sana na tu so mundo no. देव बरें करूं. Thank you. Right, ladies and gentlemen, we have another guest singer in the house, Lavina D'Souza. Stage is yours. Let's go.
Yo moga, moja moga, apani pakelu naka. Yo moga, moja moga, oshi susanai naka. Yo moga, moja moga, apani pakelu naka. Yo moga, moja moga, oshi susanai naka. चेतना तुका देखले हावे बोगनानी उगडले तांगले चिंताक मुजा सुशेगना काळजा तुझेच ताले आवडना दुसरे गीते हांव तुजी सांगता गोरे वेंगेन म्हाका गेले मोगा शाबीत हांव तुजे जल्मे यो मोगा मोजा मोगा आपली पाकेली नाका यो मोगा मोजा मोगा अशी सुसनाई नाका यो मोगा मोजा मोगा आपली पाकेली नाका यो मोगा मोजा मोगा अशी सुसनाई नाका Dudu bangar kitesna fakat moktu somaka morapason sangatita utrachi mudi kalmaka duka sawenge dorta kalza tuja lipon rauta uswas mozo asta porian duka sangatita yo moga moja moga apani pakelu naka yo moga moja moga ashi susanai naka yo moga moja moga apani pakelu naka yo moga moja moga ashi susanai naka. Kissy face under your phone. I'm trying to kiss you, it's for real. Red hot, that's what I'm on. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is leave me at stop, It's whatever you like. Don't stop but you miss the club. Drink down slow, break body all night. Go, what's up, whoa. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me out there. Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm trying
I need you now. Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me out there. Mira,
Thank you. Thank you so much. Ci
right, ladies and gentlemen, we have another guest singer in the house. Robin Morris, the stage is yours. Let's go. Cheers. मोगरे मोगरे म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो ने येदळ पर्यां सगळो सूख कोण गेलो ने शिवान सुरू सांगू लागला बे हे मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो ने येदळ पर्यां सगळो सूख कोण गेलो ने शिवान सुरू सांगू लागला बे अरे काजरा पहिले पाहिले पहिले पोटी मेळताना तिच्या सोबायेक भिजून गेलो रे मोग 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 म्हणून फाटल्यान येताना एकच मारा मोगार ते फुटले तसे शेजारांनी बोटू मेळून माटो घालो रे पाद्रीन आमचे काजार केले तसे काजार जावन बायले संगीची येताना 24 वराय पोटले झालो रे अरे काजरा पहिले पाहिले पहिले पोटी मेळताना तिच्या सोबायेक भिजून गेलो रे मोग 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 म्हणून फाटल्यान येताना मोगस मारा मोगार ते पडले तसे शेजारांनी बोटू मेळून माटो घालो रे पात्रीन आमचे काजार केले तसे काजार जावन बायले संगीची येताना 24 वराय पोटलेट झालो रे Sereno Roshan आणि विनीताच्या सुमीत वेदिक स्वागत करूया मसमेइस्तांच्या ताळयांच्या आवाजान वलच्या संगीताच्या नादान रोशन आणि विनीता आमचे मदल्यान क्लॅप्स कम ऑन गुणान तुझ्या घरान तुझ्या सगळं वाडो तुका मोठो गदा घरात गीते चित्रात गीते आमचे ते घरात तुझ्या बोटा येणारी ये येणारी ये तू आमच्या घरी ये तुका मुलांना सोबयला तुका साडीनं सोयला नारी तू मुलीन हारी आमच्या घरात तरी येणारी ये तू आमच्या घरी ये तुका मुलांना सोबयला तुका साडीनं सोयला नारी तू मुलीन हारी आमच्या घरात तरी आमच्या घरात तरी नोरोबाब आपल्या हातांत कर्यामणी कणगेता आणि होकलेच्या गळ्या भोंवतणी कर्यामणी सोबयता बसून आसली सकडा गट्ट दोन ताळयो दिया रोशन आणि विनीता फेस टू फेस रावा अपूर्वाच्या वडतांते कर्यामणी तुम्ही सोबया एवरीवन लाउडर क्लॅप्स कम ऑन सुमित्र तीन दोन जले आयते केल्या देडो आणि देडी जले तुमच्या हातांत कणगेया आणि एकामेकाच्या गळ्यांनी जले सोबया पहिलो अवकाश कोरडेल फिरगजेचांग उपरांत ओमजोर फिरगजेचांग तांगे अर्थ जाला तुमकां अर्थ जाल्यार गट्ट ताळयो 3 2 1 क्लॅप Devoring room papa mammi passodi ayer तुमच्या उस्क्यार दोवर आपल्या तयार करा पासोडी आयर विनीताची पप्पा मम्मी पासोडी आयर तुमच्या उस्क्यार दोवरा कर्यामणी जाली जले जले दोन मोगाचे किस अदल बदल करसो वेळ रोशन आणि विनीता एक्सचेंज टू किस ऑफ लव
Rather you call it love of kiss. Taliyo, come on, everyone. Thank you. देव बरें करूं. रोशन आणि विनीता सकलाया हात जोडा. पहिला अवकाश रोशनाच्या मम्मीक विग्गी उडचें तुवें दोगांयकी बेसांव दिपळ्या सीदा वस. हुकलेक बेसांव दिपळ्या विनीताचे पप्पा मम्मी हांगा या. Papa मुखार येपळ्या दोगांयकी बेसांवदी दोगांयकी बेसांवदी. Manik ne fasala horta da bekushi hokal ani hore. विनीताची मम्मी मुखार येपळ्या दोगांयकी बेसांवदी. Tanso lailo pak Doria surpolya. Ami udakshipo bimbole chamula hortan hatila kalbini chafula sovo surkaru Manik ne fasala horta da bekushi. दोगांय मुखार पळ्या पळ्या मम्मी डॅडी तोंडारिलो हसो दिया ते मुखार दोन काळजां मात्र नाही दोन कुटुंबां एक जाल्यान. ये येणीचो मान अदल बदल करचो वेळ पयले. दोगांय मम्मी मुखार या. हांगासर आमी प्लांट स्पॉट्स दवरल्यात. एकामेका अदल बदल करा आनी पटलो नंतर ताळयो दिया. मुखार पळ्या लगी रवा हा तशें. डॅडी मुखार या अदल बदल करा शाबास व्हेरी गुड. येस बरें. थँक यू. देव बरें करूं. तुमी पाटीवेचे विनीता तुवें बसयेत वचून जायत गे जलो काडयेत देडो मुखार येमा. देडो मुखार येवशाक विनंती करता. पण हांगासर आमची सासूमाई मुदी काणयोन तुवें फुडें येवचें. सासूमायन मुदी काणयोन मुखार येवशाक विनंती करता. आनी आमच्या जाव्याक मुदी शुमशें कार्य सोलोन वरशाक आपोवणे आमी दिता. पगुरमायो आल्यार विग्गी उठा पळ्या. पगुरमायो आल्यार विग्गी उठा. पयले सासूमाई मुखार ये पळ्या सीदा मुखार ये. कोणाय गिराका नाका. पगुरमायो ये या पूरा पगुरमायो मुखार या. सासूमाई बेसांवदी. Amrakitya kuboreta mahia poita Peda paudachi mudi barachi mahidita munda. Peda paudachi mudi barachi mahidita munda. Di mudi kalun horeta wasana kamisa. Yeah. Sidaya. Kahoreta kashtu zaite maka. Kashtu zaite tu kahoreta kashtu zaite maka. Baglatitya kubohoreta mahia poita para woriso shelo zariso mahidita munda. Para woriso shelo zariso mahidita munda. Baglatitya kubohoreta
माया पळयता माया पळयता हेडा पौडाची मोदी पंगराची माही दिता म्हणटा हेडा पौडाची मोदी पंगराची माही दिता म्हणटा Angaraw, pala anti angaraw, dog angeya. सुबित्रतीन ससुमायन मुदी शुभल्या पगुरमायनी अंगसर आमच्या देड्या किल्लीशी काणीक दिल्या वेळ झाला देखून देडो आणि देडी मागीर 3:30 उपरांत ಒಟ್ಟುಗೆ ಬಸ್ತೇಲಿ आणि कितें जाय तें काण घेतली ती काण घेनातल्यार आमी एकामेका दितले हांव जायत गे रप्पय वेळ जालो फाटल्यान लायन पळय म्हाका पळोवंक बेन दिसता येता थंय इशीन तिशीन पळयत येता ना हांगात पळयत येता काल कोरडेलकारांक मात्र इशीन पळयल्यार मारत पडटात म्हाका आतां रप्प आंटी ओ देवा देवे रे आंटी रप्पा राव आंटी ओके थँक्यू बरें सर न्हू खरेंच एक वांटो हांव मुग्धून विशींगाक दिता कितले कश्ट जाल्यार येवना ओपसून दिवनूच विशींग करया काले म्हणटात देखून लायन राल्ली तुमच्या सोसणीकायक हांव देव बरें करूं म्हणटा पूण ओपसून दिवचें कार्य आमच्या कोंकणी क्रिस्तांव समर्थ्यान बारीक पवित्र कार्य तें करनच आमी विशींगाक घेचें इल्लो वेळ तुमी उबे रावयेत हांगासर आली सकड हांगासर मुखार या ओम जुरगरानो कोरडेलची वेग्गी उठा मुखार या आनी हांगासर रावा वेग्गी या फास्ट वेळ पाड करनाकात नवरो बाब त्या कुशीक होकलबाई या कुशीक पण आवय बापय एक मुखार या आवय बापय ओकलेक एक बेस सावन दिया आपल्या दय कर्ण आंटी अंकल इशिंतानी आंटी थंयच राव आंटी येने ओके लेस्टन मुखार या येने विनीताचे पोदोन मोदोन काही आसात आसात गे हांगा आंटी हांव रावले कडेन मगाशी व्हडली माय आसा तिकेट ह्या फोनार येत गी व्हडली माय घेवंक जाता की नातल्यार रोखलेक धरता हांव थंयत व्हडली माय एका फोनाडा व्हडली माय ती मुखार येवन दी बरें उरली सगळे एक व्हडलें बेस सावन दिवया गी जायत गी वय जायत देव बरें करूं तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं पण डॅडी इल्लेशें मुखार ये डॅडी मुखार ये मम्मी इल्लेशें मुखार ये लिस्टन मुखार ये मा लिट्टू मुखार ये मुखार ये हांव हांगासर मुखार पळयता मोगासो नवीन रेगो एक घडी भर तुमी फुडें येवचें सॉरी नवीन फर्नांडीस देखून तुमी एक घडी भर मुखार येवचें ह्या कुटुंबाच्या वर्तांत संभ्रमाच्या कार्यान ह्या मानेस्तान जायतो संगात दिला ह्या कुटुंबाक ताच्या जिवितांत आनी तांच्या उद्यमान हो मनीस रावला आतां विनीताक ओपसून दिवची बोगणां तो उलयता सगळ्यांचे दोळे भिजल्यात हांगा विनीता ह्या कुटुंबाक मोगाचें नवीन दट्टुतान बोगणां आमी आयकुवचीं मोगाच्या रोशन आनी लोबो केल्या कुटुंबाच्या न्हू आज रेगो गेल्या कुटुंबांत हांव तुमच्या कुटुंबाक विनीताक ओपसून दिता आसतना विनीताक ताच्या आवय बापायन भाऊ भयणीन बाप्पू मावश्यांनी आनी कुटुंबाच्यांनी मोगान ताका भुरग्यांत हांव मोगान आनी देव बिर्यांत वागयलां बरें शिकप दिवन मोगा मायपासान हर एका संगतीनी ताका भरपूर रितीन सहकार ताका दिला आमच्या कुटुंबान स्वादीक कोळो जावन तें परजडलां वस परमळीक कोळो रोशन तुज्या हातांत ओपून दितना तुमी एकामेकाक बरें कर जाणा जाल्ल्यान तुमी ताका चड उणें जाल्ल्या वेळार मोगार सुदारसून व्हरतल्यात म्हूण पाती येता आनी ह्याच भरवश्यान सगळ्या कुटुंबा सांगाता मेळोवन विनीताक तुमच्या हातांत ओपसून दिता हांव आनी तुमकां एक केल्लो सर्वेस्पोर देव सदांच तुमचे संगी आसूं दी म्हणून आशेता देव बरें करूं देव बरें करूं विनीता सोमगासो कजिन दट्टू नवीन फर्नांडीस संप्या सुबीत उतरांनी बोगणांग सर्वसारला मानेस रोनाल्डो रोजारियो रोशन सोमावळो ओपसून काण घेवचे उतरां उलयता आमी ताका आयकुया
मोगाच्या रेगो कुटुंबाचे न्हू तुमच्या भुरग्याक विनिताक आज पर्यंत तुमी ल्हान तावन व्हड करून ताची जतन घेवन मोगान ताका ल्हान व्हड केलां. आज तुमकां आमच्या रोशनाक आनी आमच्या कुटुंबाक वपसून दिता आसतना तुमकां दूख आनी बेजाराय भोगची ती सहज. पूण तुमी संतोश पावा एक बऱ्या चल्याक ताका तुमी वपसून दितात आनी आमच्या कुटुंबाक दितात म्हणून आमकां अभिमान आसा. देखून आमी ताका मोगान लेखतले हांव आनी मानान लेखतले हांव आनी गौरवान चलयतले हांव आनी ताचें चड उणें आसल्यार आमी सुदारसून ताका आमी आमच्या कुटुंबांत आमी चलयतले हांव म्हणून तुमकां उतर बस दिता आमी ताका आमी स्विकार करता. देवरिग्रू आयला वेळ हो कोलबायक नवऱ्याच्या हाती उपसून दिवचो. 12-13 वर्सां पोसून आज दितात उपसून. गट्ट 2 ताळयो सुमेस्ता तर्फेन. कम ऑन रोशन रेडी राव. गट्ट गाणगे जाता बिया नाका तो ट्राय करता तो. हां ये सुपर पुरो पुरो देव बरें करूं. सांगत आसली सुमेस्ता एक गडी बोर म्हाका आयका वय उरल्या काजरान जाल्यार वो सोड्डू वेळ न्हय मोगाशे न्हू. अडेज वरां कांय व्हडलो वेळ न्हय पूण आज इल्लो लोक चडा देखून आमकां इल्लो चड जाल्ले बरी बघता. देखून 1 मिनीट तुमी सगळ्यांनी आतां भक्तीपणान उबे रावंक आसा. तुमचीं भुरगीं बाळां ल्हान आहात तर तांकां सांबाळा. तुमचे संवसारी जंजाटांतल्यान इल्लें भायर येया. उलोवणें इल्लें बंद करा. गौरवान आनी भक्तीपणान शिस्तेन उबे रावया. आनी की म्हाका उलोवचें आयकता बेजार करनाकात. वोकाले मास्टरा बरी करता म्हणून हांव मास्टर एका इस्कालांत देखून 1 मिनीट हांवें तुमचे लागीं भक्तीपणा दारूंक विचारचें. कित्याक आमचो उजवो हात आमी आतां जोड्या कुशीन उबारून धरता सगळां. ह्या कार्यांत आमी भाग घेतलो ह्या जोड्या खातीर मागच्याक. देखून आतां सकट भरिल्ल्या माटवांत रोशन आनी विनिताक आमी एक बेसांव दिवंक आसा. म्हाका आनी एक पाद्र्या भांगसर आसा. फादर तुमी हें बेसांव दिल्यार बरें. आमचो हात उबारून धरया. भक्तीपणान रोशन आनी विनिताक आमच्या मोती परद्या गाडया. सुखी संतोष बरीत कुटुंबां जिवीत ती जिवन दित म्हणून पाद्र्या बा सांगता आमी आतां मागया. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भक्तीपणान आमी सकट देवा करगां तुमचें गीत गावया. लात्या भाशेन लावदाते डॉमिनो. Laudate Domino, omnes gentes, omnes populi, coniam confirmata eus, super nos misericordia eius, et veritas Domini manent in eterno, et veritas Domini manet in eterno. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Laudate Domino, omnes gentes, omnes populi, coniam confirmata super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eterno, et veritas Domini manet in eterno. Don't call say excellent, don't good make excellent. 3 cheers to Roshan and Vinita. Hip him! Hip him! Hip him! Sakkad patiya pillem besaw odli mainche. Odli main ke mukara panada Vinita kani Roshan. Urlim pura busha, urlim pura yami busha. Sakkad busha. Main ke besaw ding mukara panada. Yes. ಆತ್ಮೀಯರೇ ನೋಡಿ ನೀವು ಹೀಗೆ ಬರಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿ ಯಾರು ಬರಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಪಳ ಹಂಗೆ ಕೂತ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಪುರ ಹಂಗ ರಾವಮ್ಮ ಬಾಡಿ ಗಾರ್ಡ ಬರಿ ಹೊಸ सोबीना अल्बुकर्के वडली माय आसा. आपण अट्टात गीती काय प्लीज नेटे बरोड शक्का नेटे हांगाची इल्ले बैर्या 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 फाटया
Sobina mainket yaponada, Sobina mainket yaponada, Daikern, Urlimpura, that to Tenerava, Tishin Rava, yes. Atmere, Yerek para photo de parabodu, Nikil Nala Regante Barodu, Vishmal para. Yerek photo de parabodu, Nala Regante Barodu, Vishmal para. Yerek photo budchi, itte baroli Nikil. Yes. Odli my sangate photo gartao. By Teravana cut, please. Yeah, Wasa. Dedo Didi, Ekli Patlan Rava, Dedo Didi, Eklo Patlan Rava, Eklo Thins Rava. Then a cut by Wasa, Zale, Wishkan and H. See the agent? Yes, yeah. Angayana cut, Angaravana cut, yeah, Wasa, Tene Wasa. Yes. Yana cut. Zaid. Ek gadi rawa, ekus gadi rawa, ek gadi rawa. Father Mukaraya, Father Rajesh, ek gadi. Father Eya, Vigaya. Father Eya. Ame Padre Bang Dartao, Odol Tanata Parente Rauliat, Deborenguru Father Tumga. Ekli sister Asa. Hige Barbedi Arna Barbedi, please, Hige Barbedi, please. Hige Barbedi, please, Barbedi. Yes. Yeah. Wish Kelly Takushintan by Rosa, the Ikerne. Yeah. Vishkan Teneya. Yes. Vigi Vishkan Ya Palya, Vishkan Ya, Ravanakat, no photos. Yeah, tenencia. Enei to me, Sida, Enei yeah. Enei Enea, Enezago Kalia, Enea. Yeah, enentoshet. Yeah, enewoshet. Yes, thank you. Yes, enewoshet, enentia. Thank you. Photogu untanne ippanaiku niklega matregla kritadnyate ಧನ್ಯವಾದ. Enentia. Bye. Yeah. Thank you. Serono dance girche ready rawa 3:15 na Mr. Ramka bai lagalong kau kasasa dance girche asat gya to ir kara kuni atgi taya licharam pura side ki doratan to wiki start kariya taya licharam pura side doratar na dem kara enaya yes Yeah. Sereno ai cekari subagau kas kandelia regani lobo gutma kau debare gurumanta hawasa Nelson Monis in karian sopeita samistang debare gurumanta requesting all the dance lovers to please kindly come to the dance floor, requesting everybody atan sami ready savya engasara michara illi side doria band rhythm mates worthantle sharantle bo famad
म्युझिक पंगड आमचे मुखार आसा तुमकां ती नाचयतात लगभग आमकां 300 जाणां जाय डान्स फ्लोरार 100 पावानान 200 पावानान 300 जाणां डान्स फ्लोरार जाय उठा कार्य सुद्धा बाजू दौड़तो करूया हियर वी बिगिन बायला Zag, oh my God, so big, oh my God, zag, oh my God, so big, oh my God, zag, oh my God, so big, oh my God, zag, oh my God, hey! Ese es tragar dahun, y de acuerda y dahun, tu llamo gan fue hoy tan baun. Mogan sai te va hasta que na rorta por te tu ha, sos moche borda. Moga tu muje su comporta moga soru, lo fan ascos to la con amagabu. Tato mon que lo moru ta uta coche, ata moru doria lo no voy ta moga te taru. Bye bye na le da modo me sempre. Sos mora voy a hacer hagan pulle. Tu habla cae con ay con pulle. Magabo con cotón, algo no con hasta con sole. Bailando bailamos dos estén pulle. Sos mora voy a hacer hagan pulle. Tu habla cae con ay con pulle. Magabo con cotón, algo no con hasta con sole. Moga darle tendao, mudo corazón mau. Acaso chino de todo. Loi lo cosa monta lo che le ammassano sono poco na ave moga ci cosa moga sale te dao mudo corazón bao maga tutti dorsi di solo hao maga loi lo cosa monta lo che le ammassano sono poco na ave moga ci cosa ai mo tutto ta buon da morienda sale te sale sobre viso alta chico chico sagrado Pura cinta di corrada aurata Tutto sta mundo da wonienda Dalle sopra di solata Dico chiamo sopra sotto gada Pura cinta di corrada aurata Come to me, I'm your one and only candle I'm a see. At the God of Separayan, I got technical for you, I'm your one and only candle I'm a see. Sweet Molly, come to me, I'm your one and only candle I'm a see. At the God of Separayan, I got technical for you, I'm your one and only candle I'm a see. Alla mola mata sonta mata bene Vedi dan pol alla mone Alla mola mata sonta mata bene Ayo rama rama pagla bod cinema Rati kola nema Ayo rama rama pagla bod cinema Rati kola nema Mad me dai gahena Ipon na dol patuyena Dati na mad me dai gahena Ipon na dol patuyena Magla podu rattiyan patti ichi podudina Mad me hana haladu podu enna jeevana Olanda tutara Niklu panuara Oh Olanda tutara Niklu panuara Cesara, não me dá uma casara Vai porque Dio sa che lì una sigara Chiedo una torrista Sara, della ricasara Perché io ci parla, papà, non do una guerra Amico chi Cesara, non me dà una casara Vai porque Dio sa che lì una sigara Chiedo una torrista
sekarang aumentó casara. Ay, porque te rosa que yo no te queda. Quedo na torre sekarang asal dari casara. Pergi yang si baklava aumentó jakarta. Makasai, zai, makasai, zai. Tak nemo kalau makasai. Makasai, zai, makasai, zai. Tak nemo kalau makasai. Makasai, zai, zai, zai. Mari ke kalau makasai. Makasai, zai, zai, zai. Mari ke kalau makasai. Kena, tunggu tole. Busca tu jangan itu mungkin sukun kele. Kena, tunggu tole. Busca tu jangan itu mungkin sukun kele. Moga tunggu ni kau mana makake. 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 Itu lo bemun atun rau kamuka. Demu sana tungi dia maka aku sotoida. Prani aku mau tuh berat maka yenda. Itu ribon corona salar semester go maka. Itu ribon corona salar semester go maka. Kena, tuh tole. Usya sejak kali tuh mungkin tuh negele. Kena, tuh tole. Usya sejak kali tuh mungkin tuh negele. Orang tunggu ini kau mana makake. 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 Hey, boleh. Yeah, Katrina. Yeah, Katrina. Kebaikan lo tuh water mai mata tu ka benda water benda secara nanti kalau loving cinta ita. Kita kebahagiaan Katrina. Kita kebahagiaan Katrina. Wade kesi berpuri bangun di si baik kalani Amerika sangat dayak. Pottu dorun lagi muja mau bikarta. Lo kita cok lo suka udah kayak tanah. Sangat muja patlan dan lo nasana. Katrin munong tu gila di sekarang. Pottu dorun lagi muja mau bikarta. Lo kita cok lo suka udah kayak tanah. Kita kebahagiaan Katrina. Kita baik Katrina. Wade I got a lovely bunch of women, all are standing in a row. Big one, small one, some of the biggest head. Roll up in your feet. Hey, I've got a lovely bunch of coconut, roller hanging in a row. Big one, small one, some of the biggest head. Roll up in your feet. Singing roll up in your feet. Singing roll up in your feet. Roll up in your feet. Singing roll up in your feet. Singing roll up in your feet. Hey, roll up in your feet. Sudah saja pati desa, boleh bau di tugas play makan. Usul salom by pulang tuka, uje kader seorang tuka. Kalau saja pati desa, boleh bau di tugas play makan. Usul salom by pulang tuka, uje kader seorang tuka. Everybody, sing along. Louder. Kalis muje sorle tu endoli. Louder, guys, come on. Yes. Tuka lagu. One more time, sing it. Dolly, muja dolly. Hey. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Dolly, muja dolly. Dolly, muja dolly, dolly. Dolly, muja dolly. Tuka lagu talang dolly. Dolly,
덜덜 가슴 속이 무서워 던져버려 곰라물라 감춰버려 삶 애들 울라 안잘 채도 따인다 채나 됐다 harja kuda botya buka sam 덜덜 가슴 속이 무서워 던져버려 곰라물라 던져버려 삶 애들 울라 안잘 채도 따인다 채나 됐다 harja kuda botya buka sam Daina mucha mokache, daina mucha sukache, ugre ke la kongre ke sanche. Sonne san ke rupache, mangre san ke gunache, hakal mujhe sakra mein tache. Daina mucha mokache, daina mucha sukache, ugre ke la kongre ke sanche. Sonne san ke rupache, mangre san ke gunache, hakal mujhe sakra mein tache. Sarkin chenupe nauta shemela Istarupan sundar garatam kasieta Harus saltanati madi kashi haltana dosa Asalam to gupida baba moge soloda Yo resum yo remoga barabatu kapan hujan Semono soda sapoida Ogule muja tekre bosun Ogule muja ketre bosun Muja karena makrela doida Hey yo resum yo remoga barabatu kapan hujan Semono soda doida Bagule mujhe tekre bosun kongre mujhe ketre bosun mujhe karna bakrela doina Didantalali dattana lilli saklani de istapadu mujhe lilli alli tilli kannara illi enna udal pano nundu adere budere balli didantalali dattana lilli saklani de istapadu mujhe lilli alli illi kannara illi enna udal pano nundu mujhe budere balli didantalali Mumbai se aaya mera dost dost ko salam karo raat ko gao piyo din ko aaram karo hey Mumbai se aaya mera dost ko salam karo raat ko gao piyo din ko aaram karo hey wow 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 hey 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 Los que लिए मैंने whisky मंगवाई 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 लेकिन क्या पीने वाला दोस्त रूबिन क्या पीने वाला दोस्त अरे बताओ यार भाई MC राम पीने वाला दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिन को आराम करो MC राम पीने वाला दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिन को आराम करो वाह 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 Los que लिए मैंने pizza मंगवाया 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 लेकिन पता है मेरा दोस्त क्या गाता है भाई गोली बजे गाने वाला दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिन को आराम करो गोली बजे गाने वाला दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिन को आराम करो वाह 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 Juliana, one, two, three, four. Cantando mo kuso hao gorda. Era tu chamo gaga peda. Distrato sopra tu caoneca. Una recito no tu cangoloida. Trigata pa mo kuso hao gorda. Era tu chamo gaga peda. Distrato sopra tu caoneca. Una recito no tu cangoloida. Tu moga hene sene waktu sangkotana. Bumatina ay magkakorwa tukana Atuka mo din skorang mo din chitana Ida kano nagyalay makasot mo na
Juliana, Juliana. Please, moga mucha. Sing along, come on. Juliana. 1, 2. Juliana, Juliana. Moga mucha. Juliana, Juliana, Juliana. Moga mucha. Juliana. Anda, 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 anda. Ao se kau, tu me ande ka panda. Ere pyare, tu me mamali panda. Ao se kau, tu me ande ka panda. Ere pyare, tu me mamali panda. Isme chupa hai, जीवन का फलसफा. हाँ, इसमें छुपा है जीवन का फलसफा. अंडे में अंडा, अंडा, अंडे को फंडा, अंडा, अंडे में अंडा, अंडा, अंडे को फंडा. आओ सिखाओ तुम्हें अंडे का फंडा. तेरे प्यारे कोई मामूली फंडा. गोळ्या चांगली सोन्याची ही बोरी कोणाची. गोळ्या चांगली सोन्याची ही बोरी कोणाची. आई बी बेवडी आणि बापूत बी बेवडा ही बोरी कोणाची. आई बी बेवडी आणि बापूत बी बेवडा ही बोरी कोणाची. आणि मारामारी आणि मारामारी बासोरवाल्याची मारामारी. आणि मारामारी मारामारी बासोरवाल्याची मारामारी. नकुआ बोरे बासोरांगेरी बासोरवाल्याची मारामारी. नकुआ बोरे बासोरांगेरी बासोरवाल्याची मारामारी. आणि मारामारी आणि मारामारी बासोरवाल्याची मारामारी. आणि मारामारी मारामारी बासोरवाल्याची मारामारी. Orang punya mama, yang suka duka. Orang punya mama, yang suka duka. Dia motor capila lagi kelwani naga. Dia motor capila lagi kelwani naga. Undir mama ailo, adi mene wanariglo. Undir mama ailo, adi kiboda wanariglo. Dia motor capila takaya ke kasakailo. Dia motor capila takaya ke kasakailo. Ya maya yo, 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 ya maya yo. Yeah, maya yo. Thank you. Jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, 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 jump. Bedakin tidak leau, tapi ucanan ke tidak leau. Meri mehbuba agar tu akhirnya. I will jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, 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 jump. Signal, jaga signal, bye bye. Signal, jaga signal, yo yo. Signal, jaga signal. Bye bye, signal, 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 yo yo. दिल है मेरा दीवाना क्या कहता है अब घबराना क्या. ताल पे जब चुमे बदन हिचकिचाना शर्माना क्या. खुल के चुपो खुल के गाओ, आओ ये खुल के गाओ. Na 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 na. कौन मिले? 1, 2, 3, go! It's a time to disco. It's a time to disco. Come on, baby, go disco. It's the time to disco.
coherent and Superman, all color handicap, from AM to PM, but the active serviceman. Come on. Put your hands up and say, come on! All the hot girls in the house. All cool boys, come on, make some noise. Say, all the cool boys, come on! All hot girls, put your hands up and say, all cool boys, come on, make some noise and say, come on, Shanti, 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 oh, Shanti, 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 come on, Shanti, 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 oh, Shanti, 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 Olela, olela, olela. दुनिया में लोगों को धोखा कभी हो जाता है आंखों में यारों का दिल खो जाता है दुनिया में
tiene que echarte. Lucky heavy garden. Come on. Tiene que echarte. Lucky heavy garden. Everyone sing it on. Jai jai, jai jai. Everybody Giovanni, Giovanni, very nice. Giovanni, very nice. Giovanni, very nice. Giovanni, very nice. One more time, sing along, let's go. Tiene que echarte. Lucky heavy garden. Tiene que echarte. Lucky heavy garden. Jai jai. Everybody Giovanni. Hey Giovanni. Hey Giovanni, very nice. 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 Hey. bringing it back. We're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it,
एकडे विशिंग लाईनीर आल्लीच्या गमनाक हांव 2 मिनिटां रोशन आनी विनीताक डान्स फ्लोराक आपण व्हरता 2 मिनिटां कित्याक म्हळ्यार तांचो दीस एक फोटो विगी ओनली फॉर तें पळया 3:15 म्युजीक बंद जाता हांगात पण हाडून येता 3:15 ती टायम पळया 3:15 म्युजीक बंद जाता ओके रोशन आनी विनीता लेट्स गो कम ऑन Wow, Maria Pitache, wow, Maria Pitache, wow, Maria Pitache, yo, Maria Pitache, oh, Maria Pitache, oh, Maria Pitache, oh, Maria Pitache, yo, Maria Pitache, hooray! Barradita, más ilusia, este di comprire, barradita, más ilusia, este di comprire, e alle che non entrate con ilusia, stanno stahid. Ale che non entrate con ilusia, stanno stahid. Hooray! Guarda Maria! Rampariga, pellutina, cosa nascer, rampariga, pellutina, cosa nascer. E come per aver pellutina, cosa comer. Come per aver pellutina, cosa comer. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Hooray! Marimaro, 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 Marimaro. Barradita, más ilusia, este di comprire. Barradita, más ilusia, este di comprire. Ale che non entrate con ilusia, 3 anni stahid. Ale che non entrate con ilusia, 3 anni stahid. Hooray! Rampariga, pellutina, cosa nascer. Rampariga, pellutina, cosa nascer. Come per aver pellutina, cosa comer. Come per aver pellutina, cosa comer. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Whoa, Maria Pitache! Thank you, ladies and gentlemen, thank you. रोशन आणि विनीता हांगे आपण स्टेजीक या विशिंगाची राखण आसा तुमकां रोशन आणि विनीता प्लीज कम बोलेंगे तुझे आंग सूर्य किसे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान म्हज्या रावगे ससनाची आता नाबिरांत बुडते जी आ बोलेंगे तुझे सूर्या पिशे नागे हंगा आपण हंगा देवया यावी ये किस दिया वेगे आता रगत आयल्या बावल्यांतल्यान ये किस दी रे आळे पाय कई रे पाय पुरो देवे इनाफ या देवे रे पुरो रे
फाय येस हांगा रावा पण हांगा रावा ना आकले ताकद निकले ताकद ना तुले येस या पता या फोटोग्राफा नाकात नेक्स्ट फंक्शन हांगा हॉल सोन दिवंक आसा सूर्या पिशे नागे गालार पिकल्यात हसो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्यात हसो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो घुंगरू बांधून आयलो पावस आंगणान पडली फुलांची रास आबोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण आबोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना आसताना फोर्सान म्हज्या रावगे ससनाची हो दर्या आता नाबिरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे सूर्या पिशे नागे चिंता सदा मना हांव सोदता हाताक मेळना सदा राखता तरी मोकार येना तूं मोगाकय आसाय कोण्णा हांव चिंता सदा मनान हांव सोदता हाताक मेळना सदा राखता तरी मोकार येना तूं मोगाकय आसाय कोण्णा जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगू हांव कोणाक म्हजी बगना दीस रात म्हाका गो तुजी सोदना दिसा उजवाडा की तुजीच सोपना सांग बाये तूं म्हाका मेळटाय केन्ना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना मुजी मोगाळ वाजपान वाजली
म्हजो मोग पळून रूख जडां लजली म्हज्या आपूट मोगान काळी मोडां भिजली गांवार तुजी म्हजी कोबार गाजली मोगणा म्हजी मोगां मोगाळ वचपान वाजली म्हजो मोग पळून रूख जडां लजली म्हज्या आपूट मोगान काळी मोडां भिजली गांवार तुजी म्हजी कोबार गाजली जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगू हांव कोणाक म्हजी बोगणा दीस रात म्हाका गो तुजी सोदना दिसा उजवाडा की तुजीच सोपणां सांग बाये तूं म्हाका मेळटाय केन्ना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना हजार पावटी उगडास तुजो दोस्ता तुका मुजेंच करूंक मोतीन सदां चिंता न्हिदे विणे म्हजी रात पाशार जाता तुका आपणावच्याक हांव डेता दिसाक हजार पावटी उगडास तुजो दोस्ता तुका मुजेंच करूंक मोतीन सदां चिंता न्हिदे विणे म्हजी रात पाशार जाता तुका आपणावच्याक हांव डेता जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगू हांव कोणाक म्हजी बोगणा दीस रात म्हाका गो तुजी सोदना दिसा उजवाडा की तुजीच सोपणां सांग बाये तूं म्हाका मेळटाय केन्ना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना दिवडलडे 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 दिवडलडे
नजो झगडोन पडल्यारी काळजांती आमची बांद तुटोंक नजो मोगा तुझी तू सदांच मुजो काळजांनी पेटयलो मुजो जीविनी रीति मुझी जीनी मोगान गे अपने मोको सुकर सांभाळवर आल्या देवाचे निर्मळे घर कर या बोरे सोपांक जावं खरे काडून उडोवया सारे दोगांय मेळोया उडार बांधूया वाळो मोगाचे वारे हवानी तुरे मोगा काढून जिविताची मेटा राम्या एकाच पाक्या पोंदा वाटून चिड्या सुख दुखा हवानी तुंगो बाये डोळे दापून वेच्या फुडे बांधया जिविताचे होडे मागून सदा देवाकडे संता कुसाची काढून करू नशिबांगी मेळ्ळे मनमुचे तुजेर फुल्ले काळीस तुवें सोरून वेल्ले नेणा खंयसर वंद भरले खंयच्या नशिबांगी मेळ्ळे मनमुचे तुजेर फुल्ले काळीस तुवें सोरून वेल्ले नेणा खंयसर वंद भरले ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचीस करून हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचीस करून हांव आशेता लियुडले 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 वरती कितें तुजी सोबाय गुणांनी तू वरते बाय मोगान काळजा केला तो गाय करगो म्हाका तुजोच गोराय वरती कितें तुजी सोबाय गुणांनी तू वरते बाय मोगान काळजा केला तो गाय करगो म्हाका तुजोच गोराय ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचीस करून हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचीस करून
Liudle, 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 liudle. मागी दिसू देऊन येतलो लग्ना बांधात हांव एकवटतलो सुखा दुखान कांदितलो तुझे जिवीत नंदन करतलो मागी दिसू देऊन येतलो लग्ना बांधात हांव एकवटतलो सुखा दुखान कांदितलो तुझे जिवीत नंदन करतलो ग्रेटा ग्रेटा मुजा ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सडपडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेस करून हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा मुजा ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सडपडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेस करून हांव आशेता लियुडले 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 लियुडले
सुतुरानी तुझे गुणाची शेगुणाची सून शेलार बुटत गो आपटत तर काळजाक तुझ्या मोगाची जर फुटत गो केन्ना केन्ना काळजांत म्हज्या शेलार बुटत गो आपटत तर काळजाक तुझ्या मोगाची जर फुटत गो कुपायड्यान लिपन गो केन्ना फुलां पळमळ जावन मळबा पर्यान उबन गो तुझ्या केसां राशी यादीन कुपायड्यान लिपन गो केन्ना केन्ना पायजाणा वाटेक राखून राबान गो म्हाका साडून वता नाका म्हाका साडून वता नाका पावूस पायांक पडान गो रेवन गो तिळ्यान तिळी नातले चोवन लजेव लजेव रंगन गो केन्ना काम ते बोजावन गळ्या भोंवती रेवन गो तिळ्यान तिळी नातले चोवन लजेव लजेव रंगन गो केन्ना केन्ना
काळजांत म्हज्या अशेलार उठत गो आपटत तर काळजांत तुझ्या मोगाची जर फुटत गो केन्ना केन्ना काळजांत म्हज्या अशेलार उठत गो आपटत तर काळजांत तुझ्या मोगाची जर फुटत